वय हो ना. प्रेज गॉड, हालेलुया. सो देखून सदां काल जिबेचे देणे आमकां चड गरजेचे. उठता बसता रांदता जेवता खाताना आमकां जशें जेवण लागता न्ही आमचे कुडीक, आमी जेवता, भूक लागता, हें कोत्ता, टायम आसता न्ही सकाळी दनपारां 10, 11, 12 सो प्रेज गॉड, हालेलुया. सर्गेच्या बापा तुका आमी दिन वाजता अर्घ दिता, वाखाणटा ह्या वेळा पासत आनी ह्या सगळ्या भाव भयणां पासत तुवें वेंचून काडून तांकां आयज जे कितें पावस देखून कसलेच कितें आडमेळे येवन देखून ही भाव भयणां हिंगासर येवन तुज्या देवाच्या तुज्या उतराक तुका ती आशेले तान येतात आनी सदां काल तांकां भर भरून तुजे जे गूड उक्ते आसात ते तुका पळयत आमच्या उद्देशीचे तोंडान सावन उलयता आनी तांकां ते शिकयता आनी तातूंत तांकां वाड मेवता सदां काल. आनी जो तुजो मोग जें कितें तुजें नितीवनपण सगळें तुजें बरेंपण, जे गुडनस ऑफ गॉड तुजें सगळें बरेंपण तें सगळें तुवें आमचे भितर इतलें खोल भितर भितर रोतून घालून आमकां तूं सदां काल वाडयताय. आर्गां तुका जेजू ह्या तुज्या भोव व्हरतें देणे पासत. हें देणें आमकां कोणूच दिवं शकना, फकत तूं आमचो सुर्गीचो बाप, सुर्गीचो राजा आनी तूंच आमचो जिवो देव आनी तूं आमकां सदां काल तुज्या आसऱ्या खाला आमकां सदां काल सांबाळताय आनी सदां काल सांबाळून दवरताय. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. ह्या केदीस आमी फाटीं पडोंक दिना, पूण आमकां सदां काल तुज्या उजव्या हातान तुवें सांगलें आमकां कितेंय कसलें आड मेळ्ळें येवं वायट येवं कितें येवं सदां काल हांव म्हज्या हातान तुमकां म्हज्या उजव्या हातान हांव तुमकां उबारतलों आनी ताचे सगळें तुमचें वायट कितें वायट येता ताचे वयर तुमकां हांव दवरतलों आनी केदीस तें तुमचे कडेन केदीस येवचें ना. हें म्हजें उतर तुवें भासयल्लें आहा सर्गीच्या बापा. आमी तुका दिन वाजता आर्गां तुका दिता सगळ्या बाय भयणां पासत आनी जे ड्युटी भायर पळयता तांचेय पासत जें उतर तांकां लागता मेवता आनी तांचे जिवितांत व्हड व्हड मिलाग्री घडून येता आनी तूं तांकां सगळें जें कितें व्हडगूड आसा तें तुवें ताका उक्तपय कोत्ताय म्हूण तुका हांव दिन वाजता आर्गां दिता. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केलां. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज गॉड, हालेलुया. सो आमी आतां सकाळी सान देवाचें उतर आयकताले हांव न्ही काल सान आयज सकाळी सान देवाचें उतर आमचें सगळें जें कितें आमचें देणें आमकां देवान दिलेलें आहा सगळें आमचो आदार जो आमच्या सर्गीच्या बापा कडच्यान येता न्ही. ब्रदर साम्स 121 वर्स नंबर 1 ऑनवर्ड्स पयली वर्स वाचया. सिस्टर मातशें कोंकणीन वाचताय प्लीज. साम्स 121. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. थंय थावन म्हाका आदार मेळटलो. थंय थावन म्हाका आदार मेळटा. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार. सर्वेस्वरान रचला स्वर्ग आनी संवसार. ताचे थावन येता म्हाका आदार. ताचे थावन येता म्हाका आदार. प्रेज द लॉर्ड. सर्गीच्या बापान जें कितें आमकां पर्वत म्हळ्यार कोण आमी आमचें घर कोणाचेर बांदता आमी बुनयादीचेर मानता न्ही. पूण ही बुनयाद कोण जावन आसा देवाचें उतर. देवाच्या उतराचेर आमी बुनयाद बांदता. जेन्ना आमी आमच्या देवाच्या उतरार आमी बुनयाद बांदता आनी सदां काल आमी ताका आर्गां दिता दिन वाजता वाखाणटा आनी जेन्ना जें कितें आमचें आसा तें आमी मागणें कोत्ता न्ही आमी मागण्यांनी आनी आमी कितें कोत्ता सोत मानता देवा कडच्यान आमकां आदार येता. वय हो ना. जाल्यार जेन्ना आमी कितल्या ताळण्यांनी कितें पडटा जो देवा कडच्यान आमकां आदार मेवता तो आमचो आसरो, तो आमचो किल्लो, तोच आमचो सगलो सर्वेस्वर देव. जाल्यार आमी ताचे कडेन दोळे उबारचे बदलेक आमी ते दुयेंस पिडे कडेन कित्याक हें कोत्ता हो ना. कोणेन आमकां कितें म्हणलें ताचे कडेन स्थिती दिता चड आमचें. पूण आमी आर्गां दिता. आमी आमचे दोळे उबारता, आमचे हात कोत्ता आर्गां तुका जेजू हालेलुया. कितें आमी फुडें वचोंक जाय न्ही आमी. वय हो ना. जशें आमी क्लासीन धाकटे शिकता न्ही आमकां ताचे स्टेप्स एक बाय एक तेंच आमकां दिलेलें आहा न्ही. देवान सांगलां हांव तुमचो आसरो, हांव तुमचो किल्लो, म्हजेर तुमी पातयेवन रावात आनी सदां काल विस्वासान चलात. त्याच उद्देशी जे हांवें तुमकां दिलेलें आहा जो तुमचो आदार म्हजे बाराबर आहा तो सदां काल तुमचे कुसवेन तुमचे बाराबर हांवें ओतून दिलेलो आहा. तो आमकां कसो मेवतलो कसो मेवता.
आमी आतां म्हणटा न्ही, म्हजो सगलो आदार म्हाका स्वर्गांतसान येता, म्हज्या जो स्वर्गीच्या बापा कडसान येता. तोच म्हजो सर्वेस्वर, तोच म्हजो देव. जेन्ना काळजांतसान आमी उलयता, आमच्या तोंडांतसान जो देवाचीं उतरां ना जाल्यार आमकां आमचो आसरो आदार मेवतलो ताचे कडसान. आमी घेवंक जाय न्ही. आमकां दिला तोंडान, देवान सांगलां तूं मागण्या उद्देशी, तुज्या भावार्था उद्देशी तूं मागणें कर आनी म्हजें स्थिर राव. तुजें घर म्हजेर बांद, तुजी बुनयाद म्हजेर बांद आनी ताचेर तें घर जशें बिल्डींग बांदतात त्या उद्देशी जेन्ना तूं स्वत मानतलें आनी त्या उतरा उद्देशी चलतलें, तेंच म्हजें उतर घेवन तूं सदां काल तुज्या कोरण्यांनी घालतलें, तेन्नाच जो म्हजो आदार, जो म्हजो म्हणजे जेजू क्रिस्तान आमकां दिलेलो आहा, तोच आमकां आदार ताचे कडसान आमकां मेवतलो. न्हय आमी कोणा कडसान झगडले, कोण येता आमच्या घरांत ताळण्यो सगलीं आसतात, पूण आमी देवाचो आसरो, देवाच्या आदारान आमी चलता? वयना. 2 मिनटां विचार करात, नियाळ करात. आमी कितें करता सदां काल? कशीं आमचीं उतरां आसतात? कितें करता आमी? देवाचेर आमी उबार स्थिर रावता? वयना. कितलीं जाणां रावतात देवाच्या उतराचेर? दिला न्ही, बरोवन दिला. आय वील लिफ्ट अप मायन आयज अनटू द हिल्स. हिल्स म्हणजे कितें? हिल्साचेर म्हणजे दोंगराचेर न्ही, पूण स्वर्गीच्या बापाचेर जें कितें आमकां दिलेलें स्वर्गीच्या बापाचेर. हिल्स म्हणल्यार हिंगा इंग्लिशीन बरयला हिल्स, पूण हिंगासर बरयला कोंकणीन बरयला पर्वत. पर्वत म्हणजे रोक. जेजू जावन आसा आमचो खडप न्ही, आमी खडप ताचेर. तें तशें म्हणलां तें. ती तशें ही जी म्हण आसा पळय ती तशी आहा. जेन्ना आमी ताचेर स्थिर रावतले, उबे रावतले. रेंवेर रावत जाल्यार कितें जाता? पडटा न्ही आमी. वांकडे तिकडे जाता. एका फातराचेर जर आमी स्टेप घालून उबे रावले जाल्यार कितेंय येवं सकयलसान, वारो मारलो, वादळ मारलो जाल्यार आमकां कोण हालोवंक शकता? तो जावन आसा आमचो देवा कडसान आयलो येता तो आदार. प्रेज गॉड. हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. आमकांय खबर नासताली आमी कितलें हें करून चलताले. आमी जाताले आमकां खबर नासली. जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रुतोन भितर सारकें भितर आमी जेन्ना पावता तेन्ना सारकें आमकां ताची खोलाय गमता न्ही. वयना. जेन्ना आमी एक आडसर न्ही आमी फोडटा बायसान आनी तोहेंच खाता आमी? ना न्ही. सारकें नितळ केलें, त्याच्याच उपरांत ताची घडसाण आमकां मेवतली. त्याच भाशेन आमी सदां काल आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करपाचें, ताका दिणवासपाचें, वाखाणपाचें, सदां काल ताचेर उबो स्थिर रावन. कितले आडमेळे येवं म्हज्या जिवितांत कितले आयले. हांव तुमकां टेस्टमनी गोंयके जाल्लेले न्ही, आतांच न्ही कितल्यो म्हज्या गोंयक्यो येतात जिवितांत. खूब आनी खूब. कांय फाटल्या दिसांनी प्रेज गॉड हालेलुया हांव गोंयके दिता, म्हजी धाकटीशी साक्ष दिता हांव तुमकां. फाटल्या दिसांनी जालें ह्याच दिसांनी रिट्रीट स्टार्ट जावच्या पयलीं एक रात म्हाका बरे सारके त्रास जाले. बरे म्हणजे बरे. आख्खें म्हाका ओंकोंक येवंक लागलें, पोटान दुखोंक लागलें, आख्खें सारकें कुडीन सगलें कितें जाता कांय जाता आनी सगलें डेकोर येवंक लागलें आनी पोटान सारकें खूब. आनी सैतान दाखयता तुका पळय कितें तरी दुयेंस जालां, तुका कितें तरी दुयेंस जालां. मागीर कितें करपाचें आमी? भिरांत आयली न्ही. येता वा ना भिरांत? म्हाका आयली मातसो गोत आयली. मातसो गोत तेच फातोरता हालोवंक लागलो. हालयता तकली मारता, तकली फोडटा. कोण? सैतान. दाखयता म्हाका सगलें. पोटान वोता, आख्खें फाडा करून आख्खें दुखता आनी सारको काळजान कितें दुखोन सारकी किसरां मारलेल्या भशेन. आतां म्हाका कसले विचार येवपाचे? सैतानाचे विचार न्ही. एटॅकाचे, हार्ट एटॅक जावं कितें येता, हें जाता, तें जाता येताले विचार. पूण कितें केलें? आर्गां दीत रावलो. आर्गां तुका जेजू तुवें सांगलें तुज्या गाया उद्देशी हांव म्हणीत रावलो. हांव ताचेर स्थिर रावना. हें थोड्या वेळाचें. अडेजांक स्टार्ट जाल्लें तें सारकें 6:30 देखून म्हाका 6:30 न्हिद मातशी मागीर जेम पडली. 6:30 7:30 उपरांत इतले त्रास जाताले आनी म्हज्या तोंडान कितें आसा? त्रास जाता तरी हांव जिबेचे देणे वापरता. आर्गां तुका जेजू तुवें बसयलें, तुवें खुर्सार मारून डिवायन एक्सचेंज करून म्हजें जें आहा तें मुडा सकट तुवें उपटयलां. ह्या दुयेंसाचेर हांव स्वत मानिना, पूण हांव तुजेर स्वत मानता आनी तुजेरूच हांव स्थिर रावतां, तुजेरूच हांव विस्वास दवरतां आनी हांव तुका आर्गां दितां आनी तुका ह्या दुखण्या परस हांव तुका वयर उबारतां. आर्गां तुका जेजू, थँक्यू जिजस. आनी जिबेचे देणे वापरत रावलो.
कंटिन्यू अडेज 3:30 4 5:30 6:30 तरी जाता. उठता पोत्तून न्हिदता, उठतात पोत्तून न्हिदता, उठता पोत्तून न्हिदता. बायलोय मागणें आत दवरून मागणें कोत्ता हें करून. पूण कहें कितें कमी जायना. आनीक मागीर आनीक बऱ्या वखतान 3:30 पोत्तून उठलो. 3:30 पोटान सान दोळे कोण सारकें वोकोन वोक सारकें 2-3 फावटी वोकोन आयले. तकली घुंवंक लागली, उबें रावंक जायना. ओंटी गड्डलो थिंगासर तोंडांत आर्गां तुका जेजू हालेलुया हें चालूच आहा गिफ्ट आउटांक. हांवें ताचेर हें करूंक ना. मागीर कांय खिणांनी जेन्ना हांवें स्थिर रावलो मातसो हें करून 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 मातशें 6:30 सारकें स्थिर. कांयच ना, दूख ना, कांय ना. ताचे उपरांत आतां म्हाका दुसरे दिसा डॉक्टरागेर दाखयता हें करून. हांवें म्हणलें ना, डॉक्टरागेर वचोना. हांव डॉक्टराचेर हें गेलें. म्हाका 12 वर्सां पयलीं जे सगलीं बेसांवां म्हाका दिलेलीं आहा जेजू क्रिस्ता उद्देशी, ताचो जो आसरो म्हाका मेवलेलो आहा, सगळे ताचो जो आदार म्हाका तेणें दिलेलो आहा, त्याच आदारे उद्देशी हांव चलतलों. तुजेर स्थिर रावतलों. कितेंय आसूं हांव तुजेर विस्वास दवरिना. सैताना, तूं ह्याच वेळार तुका जेजू क्रिस्तान खुर्सार 2024 वर्सां पयलींच खेडयला. हें तूं दाखयताय पळय हांव तुका स्वत मानिना. पूण हांव तुजे उन वयर म्हज्या देवाक, म्हज्या जिव्या देवाक हांव आर्गां दितलो. आनी हांव दीण वासीत रावलो, आर्गां दीत रावलो. गिफ्ट ऑफ टंग यूज करीत रावलो, जिवेचे देणे वापरत रावलो, आर्गां दीत रावलो. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. तूं जें सांगलां तुवें म्हाका भासयलें आनी तुवें म्हाका दाखयलें तूंच जावन आसा म्हजो जिवो देव. आनी तुवें म्हाका सगल्या वायटांतल्यान वायट वांडावणें दुयेंसान पिडेनसान हे दुखीनसान तुवें म्हाका सगल्या वयर उबारून सगल्या वायटांसान तुवें म्हाका सुटका दिलेली आहा. तुवें सुटका फावो केलेली आहा. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. जेन्ना कोत्तालो तेन्ना चड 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 वाडत वेताली. दूख वाडटा, तकली फोडटा, आनी कितें जाता सगळें हें करून. पूण सैतान हांवें कहेंच हें करूंक ना. हांवें सकयल कहेंच घेवंक ना. हांव चालूच रावलो. आर्गां तुका जेजू, तुज्या गायन हांव बरो जालो. आनी गिफ्ट ऑफ टंग यूज करीत रावलो. 6:30 सगळें स्थिर. दूख ना. आतांच्या उपरांत जेवलो खाल्लो कितें केलें सगळें हें करून कांयच ना. आयज पासून आतां देखून हें वगत स्थिर. प्रेज गॉड, हालेलुया. कित्याक कहें कितें जालें, हें कहें जालें. सो म्हजो भावार, जेजू क्रिस्ताचो भावार जेन्ना हांवें म्हजे कोरण्यांनी निघालो, सदां काल उगडास दवरात सिस्टर मोगाच्या भाव भयणानो. कित्याक आमी हें कोत्ता, कित्याक आमी गोंयाकी कित्याक दिता. पयलीं आमी गोंयाकी दिवन हिंगासर आमी जे पुलपिटार पळयत आत्म्या उद्देशी तो आमकां सगळें भासयता. आनी ताचेर जेन्ना आमी जेजूचेर आमचें घर बांदता, ताचेर आमी उबारता. आमचे सगळे जे आमचें देन मन सगळें आमी जेजूचेर वयर उबारता. तोच जावन आसा आमचो दोंगर, आमचो किल्लो, आसरो. ताचेर जेन्ना आमी कोत्ता तो तेणें सांगलां आमकां, भासयलां न्ही. केदीच तुका सोडचो ना, केदीच हें करता. साम्स 91 सांगलां न्ही, हांव तुका म्हज्या उजव्या हातान जो बाप स्वर्गीच्या आमचो जो जेजू क्रिस्त आपल्या बापाच्या उजव्याक बसला, तोच उजवो हात, त्याच माकलेलो हात, सगळे माकलेले हात आमकांय दिलेले हात. ताच्या उद्देशी ताणें सांगलां, हांव तुका सदां काल कितेंय फकत तूं विस्वास दवरताय म्हजेर आनी तूं दिणवासताय, वाखाणटाय, भावारता उद्देशी, त्याच उद्देशी म्हाका हें सगळें म्हज्या जिवितांत घडोवन आयलें. आनी म्हाका नाजाल्यार म्हाका डॉक्टरा कडेन येचें पडटलें आसलें न्ही. आख्खी रात अडेज ती 6:30 7 पासून 2 फावट टॉयलेटान गेलो, अहें जालें, उदक पियेलो, आनी कितें केलें, उदक पियेतानाय पूण हें केलें. प्रेज गॉड. म्हाका बायलेन चाव करून दिले, वेलचीची चाव केली आनी दिली. आनी हांवें ताका आतां कितें करपाचें हांवें ब्लेस केलें. जेजू हें तुजें जावन आसा, रगत आनी मांस, हें मांस हांव स्वत मानिना म्हटलें चाव म्हणून, पूण हांव स्वत मानता. तुज्या रक्ताचेर आनी तुज्या कुडीचेर तुका हांवें पळोवंक ना, पूण तुकाचेर विस्वास दवरता, भावात दवरता. आनी हें हांव पियेतां आनी हें म्हजे भितर वचोन तुजें रगत आनी तुजें मांस म्हज्या जिवितांत ताबो घेवन सगळें काम करता. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. उदक पियेता, हें केलें. आनी कांय खिणांनी आनी कांय 1-2-3 वरांनी सगळें स्थिर जालें. प्रेज गॉड, हालेलुया. कशें जाता, तुमी केन्ना तुमकां जालां कोणें कितलें गोवायकी कितें कोणें केलां हें तुमच्या जिवितांत? केन्ना येता न्ही, तायणे येता, घरानूय आसता कोण तांकां. हे आमचे सगळे हात, जेजूचे हात. आमकां सगळें ताणें आपलें नितीवनपण संपूर्ण वयसान तें आमच्या तायेसान तें हेचे कडेन सगळें ताणें आमकां आपल्या जें कितें ताचें तें खुर्सार म्हणून डिवायन एक्सचेंज केलां. लास्ट टायम सांगलेलें न्ही, कितलें आदला बदल करून कितलें ताणें आमचें तें फुकट देणें आमकां दिलेलें आहा. आमी कितले स्थिर रावता ताचेर. हांव जर तें टाटा करून हें जाल्लो जाल्यार कितें जातलें आसलें. प्रेज गॉड. वय ना. देखून आमच्या तोंडान सान देवाचें उतर सदां काल आमच्या देवाचें उतर मागणें, एकामेकाक
बसून मागलं आमचें चलता केन्ना कितें कितें टावटी टावटी 2 मिनटां जालें फास्ट प्रेज गॉड चलता अशें ना न्ही जातलेंच कित्याक आमी अशीं सारकी मनशां संवसारान कितें अशीं ना कित्याक आमचे मदें तें सैतान खंय ना खंयसान घडोवन ते चायेचे कुलेर कहें टॅक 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 तो पळयता कितली गोडसाण आनी गोड जाता काय च्या म्हणून कोडू आसलेली तूं जो ताका गोडसाणेन ते भोंवता हेटा भोवरो कहो ताचे कहो च्या घोडयतना गोमता न्ही अहें अहें गोंवता न्ही ती च्या उदक सगळ्यांनी हें करून तो आमकां घोडयता आपले बरोबर तूं घुंव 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 तो पळयता तूं कितलो उसळोन कितलो पयस पडटाय पळय तो म्हाका तहें केलें न्ही ताणें बेडीर उठयलो घोडयलो इशिल्ल्यान नाचयलो तेवशिल्ल्यान नाचयलो पळयलो ताणें कितलो हो पडटा काय म्हण कितलो आपले कडेन येता काय म्हण ओडोन डॉक्टरा कडेन केन्ना येता म्हजे कडेन केन्ना येता कितें कोत्ता तूं फकत आर्गां दीत रावता ताचेर स्थिर रावता जेजूचेर जो सोमी आनी दोनी मारला ताचेर की म्हज्या वाटेन ओडपाक ट्राय कितली केली तेणेन 2-3 अडेच 3 3.5 वरां केली ट्राय ओडपाक पूण हांवें ताका दिलो हें ना म्हजी खूब गोवायकी न्ही हांवें ताका इतले अह्यो न्ही कित्याक म्हजो खरो देव जो जिवो देव म्हाका 10-12 वर्सांची ती सदांकाल तेंच म्हजेर आहा आनी तुमचेरूय सदां तेंच आहा आमी ताका वाखाणी दिवंक जाय ताचेर विस्वास दवरूंक जाय स्थिर रावंक जाय फातर कहो ताचेर घर आमी बुन्याद बांदतात हे बिल्डींग बांदला न्ही आमी बिल्डींग बुन्याद घालनासतना बिल्डींग जातलें 2-3 मजली जाता ना जेन्ना बुन्याद फावंडेशन जें बुन्याद घोट आसता जें उतर घोट घेवन आमी आमच्या काळजांतसान आमी आमच्या तोंडांतसान उच्चारता त्याच उद्देशी म्हजी ही गोवायकी नाजाल्यार हांव आयज खंय आसतलो आसलो खंय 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 कितें कितें कितलें कोण म्हशी येतात कोण आनी सुणें येतात कोण पेटे येतात हिंगा येतात थिंगा येतात म्हजे कडेन हेंच ना कित्याक म्हज्या तोंडान कितें आसता सदांकाल रात दीस चालू आसता आतां कालूय येताना रातचो आयला 7:30 8 8:30 पासून हिंगासर 7:30 पासून पावलो हिंगासर कसलो पावस बिचोले पावस सांखळे पावस मदें पावस हिंगा पावस कितें कितें मागीर परतून हिंगासान उसगांवसान बरो पावस हांवें गिफ्ट ऑफ टायम यूज करता फुडें रस्तो दिसना म्हाका हेल्मेट घातलां लायट्यो बसतात फुडें रस्तो दिसना गोरवां आसलीं येतानाच देखून पूण गोरवां सायडीक सान आनी हांव मुतसान काल येताना थिंगासर उसगांव थिंगा देवतेचेर हिंगासान येताना उसगांवसान येताना आनी थिंगा आमचे हिंदुस्तान ते सकयल देंवते हांकां खबर आसतली सिस्टर हिंगा लागींच आमी वयसा न्ही थिंगासर हिंदुस्तान फूड आहा हें कोत्ता पळय ते हिंदुस्तान फुड्स थिंगासान सकयल देंवती आहा बरी डीप देंवती आहा आनी झाडां पेडां आहात लायट्यो आहात म्हटल्यार लायट्यो सायडीक हांव म्हाजे 40 स्पिडीन आनी तोंडान आर्गां जेजूक गिफ्ट ऑफ टंग्स सदां तें तुका सगलें तुमचें दाल घालिल्ली आहा व्हडली दाल ताचे भितरसान तुका तो पासार कोत्ता कितेंय येवं फाटल्यान तो सायडीक काडटात आमचे बोडवे जेन्ना आमी आमचे जिबेचे तेणे वापरून चलत रावता हांव चलता बिंदास चलता कितलोय पावस आसूं कितली रात आसूं कितेंय आसूं म्हाका पडलेलें ना हांव म्हजें फकत सगळें म्हजें त्यान मन सगळो म्हजो फोकस म्हज्या सर्गीच्या बापाचेर आसा तो खुर्साचेर ताणें केलेलें सगळें हें करून हांव ताका पळयतां सदां उजवाड मागीर म्हज्या फुडल्यान दिसता म्हाका तो जेजूचो उजवाड ताचे उद्देशी हांव जियेता ताचे उद्देशी सगळें चलता तोच जावन आसा म्हजो व्हड तो आसरो ताचो स्वर्गासान आयिल्लो ताचो देवाचो सगळें बळ प्रेज गॉड हालेलुया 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 सर्वेस्वरांत हांव येता हेंच न्ही ही गोवायकी अशी गोवायक्यो जावंक जाय आमच्या तोंडांतल्यान आमी स्वता वचोन दुसऱ्यांकूय सांगूंक जाय जेन्ना आमी दुसऱ्यांक गोवायकी जातल्यो त्याच उद्देशी जे आमचे भितर जो आशिर्वाद आसा जे आमचें बरेपण आसा जे आमचें कितें आसा पळय तें जेजू क्रिस्तान आमचे भितर उतलेलें आहा ओपलेलें आहा जेन्ना आमी देवाक केन्नाय वचोन दुसऱ्यांक देवाचें उतर शॅर कोत्ता जावं देवाचें उतर जावं परगडटा ताका थिंगासर त्याच उद्देशी त्याच उतरा उद्देशी तांकां पिकोवणी फावो जाता म्हजे हिंदी क्लास कालपोर थिंगासर हें आसलीं वेता आमी आतां हिंगासर हिंदी क्लासीक थिंगासर कितलीं जाणां येतात हिंगा दुखता थिंगा येता तांकां सांगलें तूं बस सत मान विश्वास रखो कि प्रभु यीशु ने तुम्हें पहले ही चंगाई दे दी है पहले दिलेली हा तुमका डरने की कोई बात नहीं तुम्हारी जो चिंता है ना वो प्रभु यीशु ने 2024 साल पहले उसने तुमसे जड़ से निकाल के अपने ऊपर लेके तुमको भली चंगी किया है तुम्हें आशीर्वादित किया है अनंत काल का जीवन दिया आपका लांब जिवीत दिलेलें आसा हें तांचें येतात आनी तांकां इतलें हें जाता आनी त्याच वेळार येता आनी सांगता अशें अशें आनी वेता टायमार कोण कितें आहा दूख आसा कांयच ना कित्याक इतलें आमचो इतलो विश्वास आसूंक जाय प्रेज गॉड हालेलुया हालेलुया सेकंड माय हेल्प कमिट फ्रॉम द लॉर्ड वीच मेड हेवन एंड अर्थ कितें केलां देवान
जेजू क्रिस्तान म्हजो आदार आसरो कोणा कडसान येता? सुर्गीच्या बापा कडसान. हेवन एंड अर्थ, सुर्गीच्या बापान स्वर्गार आनी संवसारान जे बांदून दवरलां तें आमचें आहा. सदांकाल भावार्थान विश्वासान आमी मागणें कोत्तेल्या त्या उद्देशी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सदमता गमता न्ही कितें? सदमता न्ही? सो देखून कितें आहा आमी कितें कोत्ता? मागीर थर्ड कितें म्हणटा? ही वील नॉट सफर दाय फूट टू बी मूव्ड, बी दॅट कीप दी वील नॉट स्लंबर. कोंकणीन सिस्टर वाचताय मातशें. 2 सेकंड वाचलेली न्ही? थर्ड वाचताय? थर्ड वाच. तो तुजे पांय आदळूंक निसरूंक दिना जावं, तुजो राखणो तो कधीच न्हिदचो ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. देव आमचो न्हिदता, स्वर्गार गेला आनी बापाच्या कुशव्याक तो उजव्याक बसोन थिंगां जेमो काडटा. वय हो ना? आं? जेमो काडना? आमी जेमो काडटा. घरा येता, आम जेवता खावता, जेमो काडटा. आर्गां केन्ना दिता? कितलो टायम आसता आमकां? प्रेज गॉड. ना, काडूंक जाय, वेळान वेळ काडूंक जाय. कितलेंय कितें आसलें कितें मागीर कितें जाता आमकां? जेन्ना आमी तातूंत ताच्या आदाराक, तो आमचो आदार, ताच्या आदार आसऱ्या खाला बरयला न्ही, ताच्या आसऱ्या खाला सदांकाल ताणें आमकां सदांकाल आमकां आपली अशी उखलून दवरलेली आसा. केन्नाच आतां सांगलेलें ही न्ही, सदांकाल. कितेंय कुडीन तुजें कितेंय आसूं, दुयेंस पिडा कितेंय आसूं, तूं स्थिर कहो कितें उलयताय, तुमी आमी उतरां कोहली उलयता आनी कित्याचेर आमी ध्यान मन दवरता? कोणाच्या उतराचेर? आतां म्हाका कितले ते आतां म्हजी गोंयकी दिली न्ही, हांवें कितले म्हाका त्रास केले सारके. हांवें म्हजे भावार्थ हालयलो, कोत्तालो जातालो, आवय नाका जाता, दोळे कितें जाता, आवय सारकें जेम पडना, सगळी आख्खी रात हें करून कितें जाता, सकाळ सकाळ नाका कितें हांव कशें वट. तरी आसतना कितें केलें? देवाचे ताचेरूच स्थिर रावलो. ताका सांगलें, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो किल्लो, तुज्या शरण, तुका तुज्या आसऱ्या खाला हांव सुरक्षीत आहा. सदांकाल तूं म्हाका सांबाळताय. ताणें सांगलां की दीस तुजो पांय देखून न्ही, ताणें सांगलां न्ही, पांव तुजो आदळत देखून जाल्यार सगळें आपूण उजव्या हातान. आनी तो भासयता आहा आमकां, हे भासावणे दिलेले आहा भासावणे न्ही. वय हो ना? कितें सांगता? ही वील नॉट सफर दाय फूट टू बी मूव्ड, ही दॅट कीपीथ दी वील नॉट स्लंबर. देवाचेर तो आपलें सारकें ध्यान मन दवरून ताचेरूच विश्वासान ताका तो उलो मारता आनी आर्गां दिता आनी तोंडान सान म्हणटा, तूंच जावन आसाय म्हजो सोमी आनी दोनी. जेजू हांव तुजेर पाती येता. तशेंच केलें हांवें न्ही. कितलें दुखतालें म्हाका, हें जातालें, पोटान सान दूख येताली, आवय उलोवंक देखून जायना. एक वेळा जाता, खूब तेंप आमी पळयलां. कित्याक सिस्टरी कोणाक खंय वचत जाल्यार ताका मागणें कर रे म्हणल्यार इतले पिडेस्तीन आसतात ते ताका म्हूण म्हणलें ना, म्हणटा रे आपूण. कितले फावटी म्हणलें रे हीच उतरां. हंबलनस आनी देवाच्या वयर देवा बराबर ती जिवंक शिकनात. सगळें सैतानाचे जे दुयेंस आहा ते देवाच्या वयर करता आनी देवाक फाटी कोत्ता. खंय जातलें आमच्या जिवितांत सगळें? जें आमचो आसरो आदार देवा कडच्यान येता, फुकट दिलेलें आहा, देणें दिलेलें आहा. आमकां ताणें आपले कुरपे उद्देशी सगळें कुरपां आमकां दिलेली आहा. आतां आमकां फकत आमचो भावार्थ आनी आमचो स्थिर करून ताचेर आमी आमच्या कुरण्यांनी घालूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. दिल्या न्ही देवान आमकां पदवी दिल्या. कोणाचेर जंय दवरपाक? ताणें दिल्या न्ही ताचो आसरो. ताणें सांगलां, हांव तुमचो सदांकाल आसरो, हांवें तुका म्हजी पदवी दिलेली आसा. उलयपाक दिलेली आसा वा ना? आमी आतां उलयता ती कोणाची पदवी? म्हजे उद्देशी कोण उलयता? पवित्र आत्मो न्ही. ही म्हजी पदवी न्ही, देवाची पदवी. पवित्र आत्मो म्हज्या तोंडान सान उलयता सदांकाल स्थिर रावन. हें ताणें सांगलेलें आहा. केदीस आमचो पांय देखून जेन्ना तूं रावताय पळय, कितेंय तुजो प्रॉब्लम इश्यू म्हाका जालें न्ही इतलें, तें कितें जालें एकदम सारकें हांवूसन घुवडोन ताणें खंय मारलें, भोवरो खंय मारलो, तो आजून देखून ना. येता तुका त्रास जातलो एक वेळ, एक वर 2 वर, पूण तुजो भावार्थ, तुजो कसो भावार्थ पळय तो सैतान हालयता. म्हाका हालोवन धोलोवन येवशिल्ल्यान तेवशिल्ल्यान हें कशें केलें, भोवरो खो डर घोडयता, कितें कोत्ता म्हाकाच खबर ना आखी रात कितें कोत्ता पळय ती. प्रेज गॉड. वय हो ना? आमी ताका जर ताच्या भोंवऱ्या भाशेन तर घुंवले, टाराक कोण तो हें आसता, टॉप आसता न्ही, ताका सूत ओडून घोंवडयता, टर कोण खंय हो घुंवन वचोन त्या खंयच्या कोणशाक पडटा ताकाच खबर ना. ते भाशेन आमी जावंक उपकारना. स्थिर रावपाचो.
स्थिर म्हणजे सारकें घट, जी बुनयाद आमी ताचेर मारता तेच बुनयादीचेर आमी कितलेंय आसूं, कितले प्रॉब्लेम येवं, कोण आमच्या घरान कितें म्हणो, म्हाका हें ना, म्हाका तें ना, म्हज्या घरान येतली तें येतलें, ताचेर हांवें ध्यान दिवपाचें, ताका हांवें बाचाबाच करपाची, झगडी करपाची. हें भासायता, ही आमकां भासावणी आसा. ही आमची सगळी भासावणी ब्रदर, ही आमच्या हितून आमचे सगळे आमचे वेद आसा पळय तेतूर बरयल्ली आसा, सगळी आसा. हें आमचें जें आसा पळय तें आमकां लिपोवन दवरता, आमकां कळोंक दिना. त्या मागीर म्हणटा अशें जाता, तें अशें करतात, तें तशें करता. सॉरी, पूण हें खरें सत आतां घडटा पळय तें संवसारांत. कित्याक तांकां नाका, तांकांय खबर ना, कित्याक तांकांय जाय कितें आमी तेंचे पासत मागणें केल्लें. अशें न्हू की तें वायट न्हू, तांकां समज ना त्या देवाच्या उतराची, खरें सत्याची. आमकांय कळ्ळी न्हू. आतां म्हाकाय खबर नासली पयलीं, कितलीं वर्सां जालीं म्हाका. हांव कसले पिडेस्तान, झगड्यांनी, झुजांनी, कोणी कितें म्हटलें हेचेर तेचेर हें कोत्तालो हांव सगळें. झगड्यो जाताल्यो, इतलें जातालें, म्हाका खबर नासली. आतां हांव सुपरनॅचरल, जें म्हाका हांवें केन्ना पळोवंक नासलेलें, देखूंक नासलेलें, केन्ना कानान आयकूंक नासलें, म्हज्या काळजान देखून हांवें चिंतूंक भितर वचोंक नासलें, ताचें येवन कितलेच पटेनी म्हाका देवान म्हज्या जिवितान मल्टिप्लाय करून दिला आनी सदां काल दिता. आयज काल हांव आतां जॉब सोडून कितें हांगासर हें आहा म्हण म्हाका केन्ना देवान सोडूंक ना. ताणें सांगलां, हांव तुजो सगळो आसरो, हांव तुजो सगळो आदार, सगळें कितें आहा पळय तें तूं म्हजें स्थिर राव. हांव ताचेर स्थिर रावतां, हांव अर्गां दीत रावतां, हांव कोणाक कांय हें करना. पयलीं येतालीं म्हाजे कडल्यान, म्हज्या हातून सावन उतरां, केन्ना कितें हेट करतालो, हें करतालो, तें करतालो, कितें करतालो. पूण ना, आतां गमलें न्ही सत कितें आनी वायट कितें पळय तें. आनी जेन्ना म्हाका गमलें, सत गमलें, ताचे उद्देशी जी सगळी म्हजी दुयेंस पिडा, ताचे उद्देशी सगळी म्हाका नाश जावन आयज काल हांव सुपरनॅचरल, जें जेजून म्हाका दिलेलें आहा ताचे उद्देशी, तें फुकट देणें. जेजू क्रिस्तान म्हाका सगळ्या वायटांसान बरो, सगळ्या वायटांसान म्हाका वयर उबारून आपल्या बाराबर आपल्या सारको करून दवरला, ही म्हाका समज नासली. जेन्ना हांवें सत जावं गमलें आनी त्या सत्या उद्देशी जें म्हजे भितर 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 सारकें इतलें कोमून कोमून, जशें आमी हातून माप आसता न्ही, आनी तातूंत आमी तांदूळ कितें घालता आनी हालयत आसता न्ही, ताचे कित्येक पटींनी म्हाका देवान म्हज्या वटयेन घालेलें आहा आनी सदां काल घालता. बरेपण, रायचसनस, जॉय, पीस, हॅपिनस, साल्वेशन, पुरो सामकें आख्खें फूल हें पॅकेज तो, जें कितें हांवें चिंतूंक देखून नासलें. आमी सदां काल स्वर्गीचे रास सोदूंक जाय. आमी कोणाक सोदूंक वयता, खंय वता, आमचो खंयसान आदार येता ताका आमी पाठ कोत्ता आनी संवसाराच्या देण्या फाटल्यान धांवता. भांगर दिसलें, दुडू दिसलो, कोण कितें दिसलो, मागीर हें आवयस फुल्ले पारा फूल. नाजाल्यार मागीर आमी कितें करता, खंयसान खंय पयसो ना जाल्यार मागीर आमी म्हणटा हांव गरीब, म्हजे कडेन कांय ना, म्हाका कोण ना, म्हाका कांयच ना. त्या टायमार आमी दोळे उबारून आमी आर्गां दिवंक जाय. आमचो स्वर्गीचो बाप म्हणटा, तूं म्हाका आर्गां दी, सगळें हें कर, म्हजेर विस्तार, स्थिर राव आनी पळय फुडें. जें कितें तुवें मॅथ्यू 6:33 म्हणटा न्ही, पयलें स्वर्गीचें राज सोद. आमी राज खंयचें सोदता, भांगरा, दुडू, म्हज्या पांयान बँकेन कितले दवरलेले आहा, खंय आहा, म्हज्या भावाची कितली बापायची कितली प्रॉपर्टी आहा, तें आमी पयलें सोदता. वय ना, आतां आमकां तेंच जाय. आमकां देवाचें राज नाका आमकां सोदपाक. आमकां जाय आमची गिरेस्तकाय, आमचें आनी कितें आनी कितें, सगळें खंयसान मेवतलें आमकां. प्रेज गॉड, हालेलुया. खंयसान मेवतलें, संवसारान सान. स्वर्गीच्या बापा, आतां वाचलां न्ही आमी, इज्रायलचो देव तो केदींच न्हिदो ना. सदां काल तो आमकां आपले दोळे सगळें करून उक्ते दवरून आमकां सदां काल आपल्या आसरे, सदां काल केदींच सोडिना. आमी मनशां जेन्ना ताचेर अनुभव जाता, जेन्ना आमकां कितें येता, ताणें येता, कोण कितें म्हणटा, तेन्ना आमी दुसऱ्याक बाचाबाच, दुसऱ्या कडेन बाचाबाच करून, नाका जाल्लें करून, तेन्ना आमी स्वता देवा कडच्यान पयस वेता आनी म्हणटा आमी नितीवंत मनशां, आमी रायचस मनशां, आमी बरीपणाची मनशां. खंय वेता आमचें बरेपण. काल पोर आमच्या शेजाऱ्याक सायबीण आहा न्ही, आतां कितलीं जाणां सायबीण इमिटेट करतात. जेन्ना सगळीं आयलीं,
आंज बडो आयलो गाब्रियल आनी ताका सांगलें तूं अशी अशी माय एक भुरग्याची आवय जातलो आनी तुज्या कुसव्यान एक भुरगो जल्मतलो आनी तो ह्या संवसाराचो राजा आहा पळय ताचे मस्तक नसती तो मस्तून उडयतलो, नाश कोत्तलो. तेणें म्हणलें जावं सर्गीच्या बापा तुज्या उतरा प्रमाणें. तेणें सत मारलें. शी वॉज ती पयली बिलिवर. आनी काल आमी आतां पळयता कित्याक आतांच न्ही अही की काल आमच्या शेजाऱ्याक थिंगासर जी दोन शेजारी आहात ती तांचें बरें पडना. देवाचें उतर ना कांय ना सगलें करून अशें तांगेर ती उलयना म्हणटकूच हिंगासान ती गेट ना भायर नेसलेची गेट थिंगासर रस्त्यार इतली पयस सायबीण थंय पावली फुडें इतलें तेंकोन आसून थंय सान मागीर ते दुसऱ्या घरान सान थिंगासान त्या घरान तेणें काल हाडल्या थिंगासर सायबीण. म्हणजे पळय कितली पयसली आसानी हें आमचें इमिटेशन. हें आमी देवा सर्गीचें राज सोदता. हें खंयचें राज? कित्याक भेदभाव कित्याक हो आमी? आमकां देवाच्या उतराची जाणवा येना. देखून तांकांय ना तांचे पासत आमी सदां काल मागता. आमकांय कितें कोत्तालो तो आमी थिंगा रुमान रावता पळय फाटल्या वाटेन थिंगा येताना आवय कितें आमी ताका आतां बंद केलां. आमी ताका हें दिना पूण आमी सदां काल ताचे पासून मागता की ताणें देवाक तो आर्गां दिता आनी देवाचें उतर परगडटा तो आपल्या घरान परगडटा थिंगा म्हणून सदां काल आयज ना दीस देव येता. एक दीस दोन दीस हो जाता. एकूच पावट जायना. म्हज्या जेन्ना ऑफिसा फुडल्यान म्हज्या हांवें ती 2 बार्रां आसलीं थिंगासर एक धाकटुलो हें कहें आसलें तावेन आनी एक व्हडलें हें आसलें. आनी हांव कितलो वर्सां थिंगा काम कोत्तालो देवाच्या उतरान आसलो पूण खंय कितलो त्यो हांव सदां काल थिंगासर कितले पळयतालो लोक थिंगासर कितले येताले आनी थिंगा पडटाले पियोन येताले जोडटाले कोण बाबडे गरीब कितले आमी नको कोण लेबरींग 100 रुपया जोडले 200 रुपया जोडले जाले तितूंतले कितले मोडटात आनी कितें कोत्तात काय आमकां दूख दिसताली. म्हाका पळयतात सदां काल ताचे उद्देश हांव सदां काल तांचे थिंगासर हात हें करून सदां काल आयलो की थिंगासर हांव कस कोत्तालो ताका आर्गां तुका जेजू तुवें हें बार्स कंप्लिटली बंद करून हिंगासर एक नवो आयस्क्रीम पार्लर वो दुदाचें तो शॉप घालाय म्हण तुका आर्गां दिता आनी वाकाणटा. हांव मागणें करीत आसतालो सदां काल आनी तांचे पासत मागतालो हें करून. सो एक वर्सा भितर 1 वर्स लागलें. इट इज नॉट सो इजी म्हणजे भावार्थान हांवें केलें पूण टायम लागलो ताका हें करपाक. वर्सा भितर ती दोनूय बार्रां बंद जालीं आनी आयज थिंगासर ताणें आयस्क्रीम आनी तें कितें फरसाण बा तें शॉप घालां थिंगासर तेणें चितळे शेव चिवडा आनी कितें घी हें तें सगलें तें भायलें हें करून तें शॉप आनी त्या सायडीचें शॉप तें ताणें दुसरें आनी कोणाक चलयपाक दिलां. थिंगासर दुसरें स्पेर पार्ट्स घातला थिंगासर. कितलीं वर्सां जालीं. कित्याक आमी विस्वासान भावार्थान कोणूय आसूं आमच्या घरान सुद्दां जावं आमच्या फॅमिलीन देखून जाता. फॅमिलीन देखून कितें जाता प्रॉब्लम्स इश्यूज सगळे आसतात. सो आमचेर स्थिर आसता आमी स्थिर कोणाचेर रावतले आनी तांचे पासत मागतले की आमी तांचे पासत भासाभास कोत्तले. आमच्या सायडीकूय आमी आतां देवाच्या उतरान आसूं आमच्या सायडीक सुद्दां कितले जाण झगडटात. कोण खंय आमी वाटेर देखून वेताना हांव तांचे पासत सगळें हुकूम घालता ताका उलयता दोंगराक तांच्या झगड्याच्या आत्म्याक मेळ्या आत्म्याक आनी ते कांय खेडान थिंगासर कितें झगडी कोणाची गाडये कितें लागली 2-3 मिनटां भितर सगळें ना हें जावन स्थिर सगळें घसाबस कांय जांग नासलेल्या भशेन थिंगासर जाता. पूण थिंगासर रावंक जाय. रावन 2-3 मिनटां तरी टायम तरी हें करूंक जाय. त्याच वेळार आनी जिबेचे देणे वापरूंक जाय सदां काल. थिंगासान सैतान पयस पळटा. जेन्ना एकल्यान देखून विस्वासान तूं कोणायकूय तुजो आसूं भायलो आसूं कित्याक हें म्हजें पर्सनल एक्सपिरियन्स हांव कितल्या कडेन हांव व्हडवी गास म्हजी सांगिना पूण पयत आत्म्याची जेजूची व्हडवीक सांगता. कित्याक ताचे उद्देशी जें म्हाका मेवलां ताणें म्हाका शिकयलां ताचे उद्देशी हांव खंय वचोन आमी कोणाचेर हात धरता कितें कोत्ता भावार्थान विस्वास दवरलो आनी भावार्था उद्देशी ती मनशां 4 दिसान 2 दिसां भितर बरी जातात. आनी अही न्ही की तांचोय भावार्थ आसूंक जाय तांकांय. ताणें जर भावार्थान उलयत जाल्यार कांय दिसां भितर ताचें सगलें हें करून ताचेर डिपेंड कितलो तो भावार्थ यूज कोत्ता पळय तो आपल्या कामां कोरण्यांनी घालता पळय तो. नाजाल्यार तूं कितें कोत्तलो म्हणटलो ब्रदर मातसो हे मागणें कर जाल्यार मागणें करलो आमी मागणें केलें ओके बरें आहा. आमी मागणें करी जाल्यार तुमी कितें करपाचें. थोडे काय म्हणटात आतां एक बेंगलोर आय थिंक बेंगलोरचो कितें तरी एक सिस्टरीन म्हाका कोणें ऑनलायन नंबर दिल्लो सिस्टरीन आमचे JCILM टिमींसान. सो ताचो खूब इश्यू आसलो फाटल्या दिसांनी जालो 1.5 म्हयनो जातलो. हांवें ताका मिनिस्टर केल्लें आनी ताका सांगलेलें जेजू आमचे पासत कित्याक जेजूचें मोल कितें पळय तें आमचें. ती क्रिश्चन बॉर्न क्रिश्चन पूण ताका ओळख ना. घरान सगळीं झुजा
घोव कामाक वचना, घोव पियेता, भुरगीं आयकना कितें आहा, कामाक गेलो देखून जाल्यार पोत्तून हें करून येता, पियेता आनी हें कोत्ता. सो ती कामाक वता होल डे सदां काल. मागीर ताका हांवें शिकयलें, हांवें ताका सांगलें पळयतात मेळ दिशी 1-1.5 वर ताका देवाच्या उतर वाचयली आनी देव जेजून आमच्या पासत कितें केलां पळय तें सांगलें ताका कित्याक लागून आमच्या पासत जेजू क्रिस्त जालो. सो ओगलें म्हणलें जें कितें तुजे भितर आसा, तुजे फॅमिली भितर आसा, तुज्या घोवाच्या भितर आसा, जावं तुजें कोण सगल्या भितर आसा तें जेजू क्रिस्तान केन्ना 2024 वर्सां पयलीं नाश करून आमकां न्यू इटर्नल लायफ दिला. सासणीक जिवीत, बरेपणाचें जिवीत, सगळें जें लांबाक जिवीत ताका एक्सप्लेन करून सगळें केलें, ताका सांगलें. आनी ताका म्हणलें तूं होमवर्क कर. सदां काल म्हणलें तूं तुज्या तोंडांसान उलयत राव, तोंडांसान उलयनाय, तूं जर भावार्थान उतरां उलयनाय, तुज्या आमच्या जिवितान घडटलें कितें बरें जातलें कांयच जावचें ना. ताका सांगलें आनी ताका पोत्तून ताणें 1-1.5 म्हयन्यान पसून पोत्तून फोन केलो. फोन करून सांगलें ब्रदर ना कांयच जावंक ना, कितें जावंक ना, हें करून म्हजो घोव सदां काल येता, म्हाका आपणाक हें कोत्ता, कितें उलयता, भुरगीं आमचीं खंय भायर सरता हें कोत्ता उलयता. हांवें म्हणलें तूं हांवें तुका तो हें बूक धाडलेलो, तुवें म्हणलें तें मागणें कितले फावटी दिसाक म्हणटालें. द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन माय हजबंड, माय गॉड हिमसेल्फ. हांवें ताका सांगलें तें सारकें आनी ताका टायप करून धाडलें. तुवें म्हणलें हें मागणें कितलें म्हणलें आनी तूं म्हणलें देवाक कितले फावटी तूं म्हणलें दिनवासलें वाकाणलें, कितले फावटी, हाव मेनी टायम्स यू हॅव प्रेज एंड थँक गॉड. यू हॅव फोकस्ड ओनली ऑन द सिम्पटम्स, फिजिकल कितें दिसता ताचेर तुवें चड हें केलें म्हटलें न्ही. सदां काल तीच म्हणटाली, तो आयलो झगडी करून तो आपणाक हें करना, तो आपणाक हें कोत्ता हें कोत्ता. हांवें म्हणलें तुका सांगलेलें न्ही, म्हणलें तूं पयलीं तूं चेंज जा, तूं जेजू क्रिस्ताक आपणायलें, तुजे भितर आसा, तूं तुजो मोग ताका दाखय, तूं तांकां बक्षी, तो कितें कोत्ता तूं ताका जबाब दिना काय, भुरग्यांक सगळें कर आनी पळय. तरी 1.5 म्हयन्यान फोन करता ब्रदर कांय जायना. हांवें म्हणलें तूं कंटिन्यू कर, चालू कर म्हणलें. तुवें म्हणलें कितले फावटी म्हणलें ना आपणाक टायम ना ब्रदर, आपूण कामाक वता, घरानसान येता, आपणाक घरान टायम करता. हांवें म्हणलें तुजे कडेन युट्यूब ना, चॅनल ना, आमचें चॅनल तुका लाय थिंगासोर आनी आयक म्हणलें. एक तूं सांग म्हणलें युट्यूबाचेर वच आनी खंयचें चॅनल जाय तुका. आनी ताका वयल्यान आमचे JCILM 2-3 प्रिचींग धाडली. ती प्रिचींग कितलें आयकलें काय चाललें ताका. ना ब्रदर आमकां टायम ना, टायम ना, टायम ना, अशें चल्लेलें आहा. आनी आयज काल आमच्या जिवितान आमी बरेपण कशें पळयतले, आमी फुडें कशें सोदतले. जो आमचो आदार आमचो जेजू क्रिस्त इतलो हें करून आमकां दिलेलें, हें आमकां स्वत मेवलें तेन्ना हांव इतलो फायर जालो. आनी हांकां जर इतलें जर तरी आसतना जर हे सिम्पटम्स हें कोत्तात, थोड्यांसान उतर उलयना जाल्यार आमच्या जिवितान फुडें कांय घडचेंच ना. सगलें आहा तें सगलें त्या चिकलान त्या मेवान आमी तशेंच जिवीत जिवेतले. तो घरा कडचो हांवें जाल्यार तुवें कितें कितें केलें तुज्या हाच्या घोवाक तूं आयलो की. ते म्हणून ना आपणाक जायना, सोसूंक जायना, ताका हें करूंक जायना, तो येता कितें कोत्ता हें कोत्ता. हांवें म्हणलें तूं एक काम कर म्हणलें, तो कितें कोत्ता न्हू तुजें सगलें रान ताका वाड, तुका कितें त्रास कोत्ता न्ही थिंगाच दवर तूं हें कर आनी तूं बाथरुमान वच, वॉशरुमान वच, जावं खंय तुजो रूम बंद आहा थिंगा वच आनी आर्गां दीत राव म्हणलें, तें म्हणीत राव म्हणलें. आनी कीप ऑन थँकींग एंड प्रेजींग गॉड. थँक यू जीसस दॅट यू हॅव ऑलरेडी सेट माय हजबंड कंप्लिटली फ्री from all that evil spirits. Thank you Jesus. Keep on thanking and praising. धाकटी 2-3 उतरां देव आमच्या उतराक रावता. वय हो ना रावता न्ही, फकत तो रावता आमच्या उतराक, बरेपणाचें उतर जें आपूण स्वत तें आमकां दिलेलें आहा, जिवीत दिलेलें आहा. आमी जिवीत उतर उलयता ओ मरणाचीं उतरां उलयता, तें जिवीत आमी पळोवंक जाय म्हणलें. तूं म्हणलें फकत म्हणलें तुमकां नाच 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 जिवीत मरणाचीं उतरां उलयतालें आनी तीच तुज्या जिवितान घडोवन येता म्हणलें. तूं कशें बरें जातलें काय म्हणलें. तूं म्हणलें आतां देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं म्हण आनी तूं म्हणीत राव म्हणलें. आनी मागीर म्हाका फोन करून सांगलो ताका, ना ब्रदर तूं मातशें मागणें कर, हें कर तें कर, आमचें पसत आमकां जायना, आमी व्हेरी डिफिकल्ट, आय कांट डू एनीथींग, इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. आय सेड इट्स नॉट डिफिकल्ट, इट्स व्हेरी इजी. You change your attitude, you change your words and keep on praising and thanking God. That's all म्हटलें. And only focus on the word of God. आर्गां दीत राव आनी कंटिन्यू कर म्हणलें. हांवें ताका म्हजी गोंयकी सांगली कितें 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 जाता, येता हें करून. तरी आसतना 1.5 म्हयन्यान परतून आतां ताका गेलें सांगलां ताका, सो आय वील ट्राय. आय सेड नॉट ट्राय, कीप ऑन कंटिन्यू म्हणलें. ट्रायींग म्हणलें हें म्हणलें 2000 आदलें म्हणलें तें. कंटिन्यू तें आतां नवें म्हणलें. बिलीव एंड कंटिन्यू विथ द वर्ड ऑफ गॉड. वॉट यू हर्ड ऑलरेडी द होली स्पिरीट हॅज ऑलरेडी स्पोक थ्रू मी म्हटलें. आनी ही हॅज ऑलरेडी कन्विन्स यू एंड ही हॅज गिवन द ट्रूथ. ही मेड यू अंडरस्टँड द ट्रूथ. ताका सांगलें सजमोन हें करून आतां म्हणलें तूं कंटिन्यू कर आनी पळय कशें कितें आहा तें.
त्याच भाशेन आमी तशें जिवंक जावंक जाय. आमी देवासान उलोवंक जाय, कितें करूंक जाय एकामेकाक, नाजाल्यार आमच्या जिवनान कांय जावपाक ना ब्रदर. नाजाल्यार कितें जातलें, परत आमी येतले मागण्यांक येयले, हांगासून घराक येयली परत तशें अहें ते त्रिकोण कशें, ते सर्कल कहो तो. हांगासून गेलो की परत थंयसरूच येता. तो सर्कल तोडूंक जाय आमी वयर उबारूंक जाय आमचें जिवीत. प्रेज गॉड. त्या भितरसून जो पवित्र आत्मा आमकां दिल्लो आसा, ना की आमच्या मनानसून. हें मन भयंकर विचार हाडटात, कसले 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 कसले. तेणीन म्हाका अशें म्हटलेलें, तो म्हाका असो म्हणटा, हो म्हाका हें करता, ते म्हाका तो म्हणटा, हो सांगता तो सांगता. सांगणारे खूब सांगतले, बरें सांगतले, बरें वायट सांगतले. बरें संवसारान कोण कोणाक सांगिना. आयज काल म्हाका सांग, तुमकां कितलें कोणी बरें सांगलेलें? ते आपणाचेर आसता. आपूण जशें देवाचें उतर आयकलें, कितें हें करून आपूण वचपाचें. कोण कितें म्हाका पडलेलें आतां आमकां कितें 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 कोण करता, आमी तांकां माफ करता, तांचो मोग करता. जसो जेजून आमचो केला पळय तसो. आमकां तेणी शिकयलां न्हू हें सगलें. आयज हें हांव जिवन जगता पळय तें म्हाजें न्हू. म्हाका कितली दुयेंस पिडा आसली रागाक लागून. राग करतालो हांव. इतलो राग करतालो हांव, तो सारको घट्ट नाल्ल कसो, सुकलोलो नाल्ल तो सारको. तरनो नाल्ल तरी आडसर तरी बरें सोलूं येता, टूक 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 करून. म्हण सुकलोलो नाल्ल सोलपाक ढाग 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 कितलो वगत तरी 15 मिनटां तरी वयता. म्हाका 15, 20, 25, 30 वर्सां लागली तो नाल्ल सोलून ते भितरलें बरें गोडसाण खावपाक. तेन्ना म्हाका समज येयलो कितलो गोड पळय तो हें देवाचें उतर, आमचो जेजू क्रिस्त. तो म्हाका कळ्ळें हांव कसो जियेतालो. सगळी दुयेंस पिडा म्हाजे भितर आसली, हें तें आल्सर, एसिडिटी, जॉन्डीस, प्रेशर, डायबिटीज, सगळें शिबां आनी कितें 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 सगळें सांग. जें खंयसर कितें आसलेलें तें सगळें म्हाजे भितर आसलें. राग, मेळेपण, गाळी, फस्ती, कितें आसलेलें कोणा बद्दल, कोणाक एक दीस असो फुड्यान हें करीत आसलो, हांवूच हिटलर कहो आसलो. पूण आतां हांव सगलो सकयल देवाचे बरोबर देव कसो आहा तसो. जें वायट तें सकयल, तेचे वयर देवा बरोबर आयज हांव सगल्यांक बगसून म्हाजी फॅमिली बरी आसा, सगळीं बरीं आसा. आयज काल कांयच येना आमच्या जिवनांत, कसलें कांय येना. जेन्ना आमी स्थिर रावता देवाचे हाचेर घर बांदून, त्याच टायमार आमकां सगळें देवाचें जें आमचें आसा तें आमकां मेळटा. नाजाल्यार आमी खंय आसता, त्याच चिखलान. कित्याक हांव तुका परत परत म्हाजें हें सांगता, कित्याक आमच्या जिवनांत जाता ना अशें ना. आमी खूब वर्सां केलीं अशें हें करून. पूण टायम लागलो आनी त्या टायमार जेन्ना आमकां सत कळ्ळें, तेचे वयर आमकां सगळें हें करून सगळें नाश जावन आयज सगळें आमच्या घरांत स्थिर, कोणाचेंच कांयच वायट ना. प्रेज गॉड. हालेलुया. फुडें वच सिस्टर, नेक्स्ट वच. ना इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जेम ना. प्रेज गॉड. स्वर्गीचो आमचो बाप, इस्रायल म्हणजे इस्रायलाचो देव तो, पूण आमचो स्वर्गीचो बाप, तेका न्हीद ना जेम ना. सदां काल तो आमकां आपले दोळे उगडे करून सगळे आपलो मोग ओतून तेणें आमकां सदां काल तेचे आसरे खाला. तेच्यान सदांच तो आमकां सांबाळून दवरता. कितले संवसारान कितले गोराबे, एक बायल घोव, एक बेश्टे इल्ले हाका लागून कितले कितले आमकां अशें आयकोंक येता आयज काल संवसारान. एक उतर कितें म्हणलेलें कोणाक बगसूपाक तयार ना. बगशिता आमी ना. देव भासयता, तुमी कांयच करूं नाकात म्हणटा. फकत आपणाचेर स्थिर रावात, आपणाचेर तुमी तुमचे दोळे म्हजेर उबारून रावात, विस्वास दवरात, भावार्थ दवरात, एकामेकाच्या मोगान चलात. त्या सुदेशी जेन्ना तुवें कसल्याच वायटान जावचें ना, पडचेंच ना. आनी पडलेंच देखून जाल्यार तेणें सांगलां हांव केदीच न्हिदचो ना, न्हिदो ना, पूण सदां काल म्हज्या दोळ्यांनी आनी सदां काल म्हज्या उजव्या हातान तुमकां सदां काल सगळ्याचें वयर उबारतलो. ही आमची भागसावणी आसा. आमच्या शेजाऱ्यान कितें केलें, आमच्या भयणीन कितें केलें, बायलेन कितें केलें जाल्यार आमी कितें करता, एकामेका कडेन बसा न्ही. तो म्हाका अशें म्हणटा, तेणेन म्हाका कित्याकूच म्हणलें, हें म्हजो पयलो एटिट्यूड आसलो. सॉरी, तुमकां कोणाक म्हणना, हें म्हजो पयलो 12-13 वर्सां पयलींचो एटिट्यूड आसलो. भरपूर हांव कित्याक म्हाका तेणेन म्हणलेलें, हांव ताका सोंसपाक ना, हांव ताका येना. केन्ना केन्ना अशें जाताय म्हाका, आतांय जाता. पूण पळयत आत्मा म्हाका सांगता, केन्ना केन्ना मदें मदें येता म्हाका कोणाचें कशें अशें करून. जेन्ना देवाचें उतर म्हजें केन्ना बंद आसता न्ही, खूंय आनी कितें आसता पळय, तेन्ना विचार येतात ते. जेन्ना जो कोण म्हाका एनर्जायज जाता न्ही, बूस्ट पियेता न्ही, बूस्ट इज द सिक्रेट ऑफ
माय एनर्जी म्हणटात न्ही ते एडवर्टीज आहा, बट द वर्ड ऑफ गॉड इज द सिक्रेट ऑफ माय एनर्जी. आतां ते बुस्ट न्ही, वर्ड ऑफ गॉड. द ट्रूथ इज द सिक्रेट ऑफ माय एनर्जी. एनर्जायज कोत्ता देवाचें उतर. तेन्ना ठाट करून पळयत वतमो म्हाज्या हितूर घालता की हें कितें कोत्ता हितू. जेन्ना आमी वेळान वेळ सादता पळय तेन्ना, ना की जातेल्यो झगड्यो झुजां कितें आसता हें करून. गोट्यान गायी आसल्या उपरांत टण टण करून शिवां मारता, डाट डाट करून आवाज येता न्ही, सकयल मारी जाल्यार हिंगा देखून येतात न्ही. पयल्या एक्सपिरियन्स पयल्यान तुमी न्ही. पूण ताका सोडून घाले मागीर गेली, एक जर शेणली जाल्यार ताका ओ करून तो आवाज दीत आसता वा ना. आनी आमी मनशां तांकां तरी हें ना, पूण आमकां सगलें दिलेलें आहा, गिन्यान दिलेलें आहा देवान. आमी कितलें कोत्ता, आमचो भाव येना कितें हें जायलें आसूं थिंग आमकां कित्याक पडलां. ओनी येवंक ना, आमकां कित्याक पडलां. तेणें कितें म्हाका म्हणलां कित्याक पडलां अशें देवान म्हणलां आमच्या. जेजू क्रिस्त म्हणटा आपूण सदां काल तुमच्या बाराबर आसा. आपूण दोळे सदां काल न्हिदोन आसतना आपूण तुमचेर हें करून सदां काल म्हजे आंज बडवे तुमचेर घालेले आहात. कितले जाणां कोत्तात. आमकांय जाता ना न्ही, खूब तेंपार येता, खूब येता न्ही अशी राग बाय येता, म्हाका येता केन्ना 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 केन्ना. पूण रागार कितें करपाचें. खंयचे हत्यार दिलेलें आहा. हां जाता केन्नाय ना न्ही, येता सैतान येता खंयसान ना खंयसान तुका ठू ठू कोण धोड हें करपाक. कॉफी टी साखर कितें च्या करपाक टी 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 कोत्ता. तूं कितलें ताचेर स्थिर वत्ताय पळय तो. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सदां काल प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सिस्टर मातशें फुडें वचताय. आनी सर्वेस्पर तुका राखता, सर्वेस्वर आमकां राखता, तुजेर आपली सावळी घालता, तुजेर आपली सावळी घालता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक उबो आसा. सर्वेस्वर आमच्या उजव्याक उबो आसा. कोण उबो आसा. उजव्याक दाव्याक सगल्याक आसा न्ही. हिंगा उजव्याक म्हणला पूण आमकां सगळें ताणें आपलें हें घाला, ढाल घाल्या. उजव्याक आहा म्हणजे कितें, आमच्या उजव्याक रावता सदां काल. आमचे फॅमिलीचेर, आमच्या सोयऱ्यांचेर, आमचे कोण कलिग्स इश्ट बरे आहा. पूण आमच्या जेन्ना आमी आमच्या तोंडानसान म्हणटा स्वर्गीच्या आर्गां तुका बाबा, आर्गां तुका बापा, आर्गां तुका स्वर्गीच्या बापा, तो सदां काल आसा न्ही. द सन शॅल नॉट स्माइट डे बाय डे ऑर नायट, द मून बाय नायट. सांगला न्ही आपण द रायट हँड. मागीर सगळ्या ब्रदर मातसो वयर घे. द लॉर्ड शॅल प्रिजर्व दी फ्रॉम ऑल इवल, ही शॅल प्रिजर्व दाय सोल. सगळे मेळ्या वायटानसान तुजो आत्म्यान तुका नितो केलेलो आसा, नित्यवनपण केलेलें आसा. आमकां ताणें नितो केलेली आहा. ताच्या कसल्या पवित्र अमोलीक रक्तान ताणें आमचो आत्मो सोल म्हणला न्ही, प्रिजर्व दाय सोल, सगलो नितो केलेलो आहा. कित्याक आमकां दुसऱ्यांक वायट करपाक, दुसऱ्यांचो राग धरपाक, बायलेक वायट उलयपाक, तूं हें केलें, घोवाक बायलेक उलयपाक कोणाक दिला रायट. घोवाक आनी बायलेक न्ही. म्हाका तुका दिला सिस्टर सर म्हाका तापयपाक. कोणाक दिला. आमकां दिला. कोणाक पदवी दिल्या, कोणाक अधिकार दिला. देवान दिला अधिकार आमकां तो करपाक. वय ना. कित्याक आमी एकामेकाक मोग दाखयला. ताणें सांगलां केन्नाच तुजो आमचो आत्मो, जेन्ना आमी आमच्या आत्म्यान अस्कोताय जाता. अस्कोताय म्हणजे कशें आहा, आमी सगळे राग, नाका जाल्लेले मेवसाण, दुसऱ्यांक कितें वायट, कोणाक एकामेकाक भोगसिना. जो आमी मातशें घोवान कितें म्हणलें जाल्यार बायल वयर चडटा, बायल कितें म्हणलें जाल्यार घोव वयर चडटा. नाजाल्यार कोण दुसरो येता आनी बायल घोवा मदें आनीक तुटकी घालता. ते मागीर कितें करता, हिंगासर ही झगडी ती थिंगासान बसून पळयतात पोपटे कहे. प्रेज गॉड. थिंगासान रावन पळयतात. वय ना. हें चल्लां आयज काल कितल्या फॅमिलीनी. कोण येता ती अशें उलयलें, तशें उलयलें, अशें उलयलें, सोत ना कोणाच कडेन ना. अस्कोताय आत्म्यान. जावं आमचो आत्मो आमचे भितर पवित्र आत्मो आहा, ताच्या आदारान जर आमी चलो ना, मोग ना, जेजूचो मोग आमचे भितर ना, जे भोगसण ना, कांयच ना, जाल्यार आमी कशें दुसऱ्या बद्दल वयर सोदतले.
ह्या हातून आमी जियेतले आमचो आत्मा आनीक सारको हा तसो नाश आमकां कितें करूंक जाय आमकां देवान पदवी दिल्या आपली सगळें जें कितें आसा ताणें आमकां पदवेन आपलें भरलेली आसा सगळें दिलेलें आसा आमी म्हणटा दी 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 कोत्ता ना सदां काल ताणें आमकां सदां काल हें आख्खें देवाचें हें पवित्र पुस्तकान ताणें सारकें नवो कोरार सारको भासयल्लो आहा फकत तुमी मोगान चलपाक मोग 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 भोगसवणें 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 सगलें रायचें आमकां सगलें ताणें नितीवंत केल्यात आमी कशें जातलें नितीवंतपण आमी एकामेकाक जर रागान जियेले जाल्यार तें नितीवंतपण उरतलें ताचे ताणें आमकां तें सगळें आत्मीक जिवीत दिलेलें आहा ताणें आमकां भरलेलो आहा ताचे कृपेन सगळें आमचें सगळें काडून ताणें दिलेलें आहा आमी जर रागान एकामेकाक जर वायट नदरेन वायट हातून उलयता वायट कोत्ता एकामेकाक वायट सकयल सदां काल हें कोत्ता कोण एकामेकाचें सोसून घेवपाक ना जेजून इतलें कशें सोंसलें जेजून सारकें तें आख्ख्या कालवा दोंगरार वयर वचोसो ताणें तें नाका जालें तें दंपरान तेची फुटलीं ताचें रगत काडलें ताचें मांस उरबडोवन काडलें इतलें ताका दुखयलें म्हणल्यार ताणें एक उत्तर कोणाक वायट पोत्तून दिवंक ना आनी आमकां मातशें कितें कोणें केलें जाल्यार कितें कोत्ता आमी सगलें आख्खें सगलें हें घेवन वयर सोदता वय ना देवान आमकां हें भासयलां कितें भासयता सदां काल आपूण तुका आपल्या आसऱ्याक घाला आनी आपल्या उजव्या हातान तुका सदां काल उबारतलो कसो उबारतलो जेन्ना आमी मोगान चलता तेन्ना न्ही भोगसवण्यान चलता तेन्ना भोगसवणें ना जाल्यार कितें जाता सदां काल आमचें टाव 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 चालू उरतलें आमी थीत उरतले आनी सदां काल कावकान आनी त्या वायट जिवितान आमी जियेतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया फुडली स्क्रिप्चर सिस्टर जाली या सिक्स दिसाचें तुका वोत लागचें ना दिसाचें तुका वोत लागचें ना आनी रातचें तुजेर चान्नें पडचें ना रातचें तुजेर कसलेंच वायट जें कितें येता तें तुजेर पडचें ना दिसाचें तुजेर वोत लागचें ना वोत लागचें ना म्हणजे कितें खर वोत आहा पळय तें हय मून म्हणल्यार तें चान्न्याची किरणां आमचेर पडटलीं ती बरी केल्यान देवाचें तें बरें पूण तो हातून तुका तो हें कितें दिता तुका पेरेबल्स कितें हें जाता कित्याक जें कितें दिसाचें जें कोण तुजे आड येतलो तुजें दुयेंस पिडा येतली तुका कसलो एक्सिडंट जावपाचें कितें हें तें सगलें ताणें सगलें कितें केलां सगलें तातूंत सावन आमकां ताणें सदां काल वयर उबारून दवरलेली आहा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताणें आमकां सदां काल वयर उबारलेलीं आसात उजव्या हातान केदींच आमकां तो सोडूंक दिना हें आमी जेन्ना आमच्या काळजान हें बरें बी जेन्ना आमी रोयता आनी ताचे उद्देशीत तें बी आमी सांबाळता आनी ताचेरूच आमी तें घर बांदून जें आमचें फावंडेशन घाल्लेलें आहा तेंच आमी तें सांबाळून दवरता बरें बी आनी बरें पीक काडटा कशें काडटलें आमी बरें पीक बरें उतरान न्ही देवाचें बी देवाचें उतर जावन आसा बरें बी न्ही तें जेन्ना आमी दुसऱ्याकूय बरें दितलें तें बरें फळ येतलें न्ही ताच्या जिवितानूय वय ना ताणें सांगलां न्ही कसलेंच तुमकां हे संवसारान कितेंय आसूं जें कितें आसा सैतानाचें पाशांतसान ताका सदां काल आनी वायट जें रातचें देखून तुका कोण कितें वायट कसलें येवं वायट कोणें येवं कितें येवं सगलें दोनीय सान तुका हांवें सदां काल तातूंत सान पयस करून आपल्या तुका आसरे घाला आनी आपल्या भितर तुका सांबाळ्ळो आसा ताचे भितर जेजू क्रिस्ताचे भितर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जाल्यार आमी आतां सदां काल केन्ना मातशें कितें जालें रातचें भायर वचपाक कोण सोरोप आहा कोण हें आहा तें आहा आमी भियेता वय ना हिंगासान भायर वयतले जाल्यार पयलीं पळयता आमी कोण कितें आहा जाल्यार लायट ना जाल्यार आमी पांय घालपाक भायर घालपाक वय नाका रे बाबा थिंगा कोणूय सोरोप आसत विचू आसत हें आसत कोण उदीर चाबत हें चाबत आमी भियेता पूण आमकां पदवी दिलेली आहा तांकां मोस्तुपाक सगलीं ताणें सगलें काडलेलें आहा आमचे पासत आनी पयस उडोवन सगलें नितीवंतपण आमचें बरेंपण सगलें ताणें आमचे भितर दिलेलें आहा आमकां जैत व्हरपाक ताणें आमकां आपलें नितीवंतपण आमकां नितीवंतपण केलेली आहा ताणें सगलें दिलेलें आहा आमी जेन्ना आवस काडटा आमी कितें कोत्ता हें कोत्ता तेन्ना आमी स्वता आमच्या तोंडानूच उलयता तेन्नाच सगलें जाता न्ही म्हाका भिरांत दिसता म्हाका हें जायत काय म्हाका तें जायत काय
पूण देव सदां काल म्हणटा न्ही तुका सगल्याचे वयर कांयच तुका लागचें ना आनी कांयच तुजो आत्मो तुजी कूड सगळी आख्खी जावन आसा जेजू क्रिस्ताची कूड. आमी केन्ना हाचेर नियाळ कोत्ता. मातशें दूख आयलें मातशें कितें जालें जाल्यार मागीर सोमतें म्हणटा आमी आवय हें खंयसान आयलें काय, कित्याक आयलें काय. आमी पळयता आयज काल न्ही सगलें जे दुसऱ्यान जर समज फुडल्यान आमच्या फुडल्या सायडीच्यान बरें बिल्डींग बांदलें आनी आमचें न्हंयेचेंच घर आसा, ताणें एक बरी गाडी घेतली एक 10-12 लाखाची, म्हजे कडेन स्कूटर आहा, ताचे कडेन बरें कितें तांच्या घरान कितें हाडलें ताणें वस्तू, म्हज्या घरान तें वस्तू ना. मागीर कितें जाता, आमी आर्गां दिता जेजूक. ताचे पळोवन आमी दुसऱ्याचेर आशा दवरता न्ही. आमकां ती शिकयल्या आशा दवरपाची. ताणें कितें घरान आसा आमी ताका ब्लेस करूंक जाय, आमी ताका आशिर्वाद दिवंक जाय. कित्याक जेन्ना आमी दुसऱ्यांक आशिर्वाद करता भितर जर कोडसाण धरून तेणें हें हाडलें तें करून जाल्यार आमचे भितर कितें जातलें, आमकां मेवतलें आमचें बरेंपण आहा तें आमी कितलेंय करूं. आमचो आशिर्वाद आहा तो आमी स्वता देवा कडच्यान पयस वेता असल्या कडण्यांनी. सो आमी सदां काल दुसऱ्यांक आशिर्वाद करूंक जाय, आशिर्वादीत करूंक जाय, ताचे पासून मागोंक जाय. आर्गां तुका जेजू तुवें तशें ताका दिलाय, तशें तुवें ताका बऱ्या आशिर्वादान भरलाय, तेच आशिर्वाद म्हजेरूय आसा. तुवें म्हजेय म्हाकाय आशिर्वादीत केलाय. हांव ताजें ताका कांय वायट म्हणिना, म्हजे बद्दल कांय ना. आर्गां तुका जेजू जें कितें आहा ताणें तूं तें दिलाय तशेंच म्हाका कित्येक पटीन मेवलें म्हूण तुका आर्गां दिता. आमी जर गुरबूर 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 करूंक लागले, कित्याक म्हज्या जिवितान हांवें खूब अशें केलेलें. गुरबूर गुरबूर करून आमची ब्लेसिंगां आमी सगळीं वगडोवन आमी आयज काल पयस देवा कडच्यान वेता. कितें आसूं, प्रॉब्लम आसूं नासूं, हें करूं तें करूं, आमी आर्गां दीत जावंक जाय. आर्गां दिना जाल्यार आमच्या जिवितान आमी कांय ना फुडें. मेन आमचें सगळें देवा तोंड उकडून आमी आर्गां दिवंक जाय. कीप ऑन प्रेजींग, थँकींग गॉड. कितें ताळण्यो सुटके वायट कितेंय येवं. हांवें सांगलें न्ही म्हाका आयलेलें दुयेंस कितें हें करून सगळें इतलें नाका जालेलें. हांवें कितें केलें 2-3 वरां आर्गां दीत रावलो. खंय ताचेर हांवें वयर चडलो. कोणाचेर? सैतानाचेर मस्तक जे म्हाका दिला अधिकार दिला जेजून, ताचें मस्तक म्हाज्या पांया पोंदाक करपाक, पांया पोंदाक नासोवन ताका कशें केलें. हांवें देवाचें उतर घेतलें आनी झगडलो ताचे कडेन. देवा कडेन न्ही, देवान म्हाका दिल्लें सगलें. हांवें आर्गां दिलीं आनी म्हजें कितें आहा तें सैतानान नास केल्लें तें हांवें पत्तें घेतलें. म्हजें बरेंपण, हिलींग. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमी तशें करूंक जाय. आमी कुरबुरूंक उपकारना. जावं कितें दुयेंस पिडा आयली जाल्यार कितें ताचेर आमी नियाळ करूंक उपकारना. येतेलेंच आमकां कितें केन्ना ना केन्ना येतेलें. पूण आमचे कडेन कसलें बरें स्वर्गीच्या बापाचें जें आमचें बरें सारकें टुल्स आहात. ओत्यार आहा, इंजेक्शन आहा, टॅबलेटी आहा, देवाचें उतर आहा. फाटा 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 करून गेलें खंय आहा. नेक्स्ट कांय मिनटांनी सगलें नास जावन सगलें काबार. सदां काल ना कोणाक वायट करपाचें, ना घोव बायलां मदीं एकवटान रावपाचें. आमचें चलता सगलें संवसारान अशें कितें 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 कितें. आमी तांचे पासत कितले जाणां मागतात दुसरे पासत. मागणें जावंक जाय आमचें सदां काल. वयव ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. फुडें या जेनस सिस्टर फुडलें वय फुडलें घे न्ही सिस्टर. प्रेज गॉड, हालेलुया, हालेलुया. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका राखून दवरता आनी दवरलेले आहा. तुज्या जिवाचो राखणो तो. कोण आमच्या जिवाचो राखणो? कोण आमचो आदार? जेजू देव. तो जावन ऑलरेडी जाला. आतां फकत आमकां कितें करपाचें, हे कित्याक आमकां हें करून हे भासावण्यो ताणें दिल्या ताचें नियाळ करपाक. आनी सदां काल आमच्या तोंडान सान, काळजान सान, मनान सान न्ही, काळजान सान आमच्या तोंडान ताका दिनवासूंक जाय, वाखाणूंक जाय. त्याच उद्देशी ह्या आमच्या जिवितान जें कितें आहा पळय तेंच आमी अनुभवतले आनी आमकां सगलें दिलेलें आहा तें आमच्या जिवितान येतलें. आनी केदीस ताणें सांगलां न्ही सदां काल दिसाचो रातचो कितेंय येवं सगलें ताचेर सान तुका आपूण निवारलेलो आसा. तातूंत सान तुका सुटका दिलेली आसा. पयस केलेलो आहा म्हज्या आसऱ्या खाला. आनी जेन्ना जेजूच्या आसऱ्यान आमी सुसेगाद आसता, विशाल बरीत आसता. सैतानान कितें जाता, सैतान आमकां माचाबोड करता. दुयेंस पिडेन नाका जाल्लें हें करून कितें कितें करीत आसता. देवान भासयल्लो आहा सदांच केदीच.
तो आमकां कितें सकयल पडोवंक दिवचो ना, केन्नाच कसल्या वायटान ना. सगळ्या वायटान सावन ताणें आमकां निवारलेली आसा 2024 वर्सां पयलीं. 1 Peter 2:24 म्हणटा न्ही, 1 Petrus 2:24. तूं ताच्या गाया उद्देशी, ताका लागलेल्या गाया उद्देशी आमी आयज नितीवंतपण आसा, नितीवंतपणाचें जिवीत जियेता, बरी भलायकी जियेता, बरी सावध जियेता. ताचें जिवीत आमी आमचे भितर जियेता. जेजू क्रिस्ताचें जिवीत ताणें खुर्सार खिडोवन जण एक कांय आमचें नासतना आतां उलयता न्ही, हें सगळी बायबल तेंच आख्खी जेन्ना आमी हे वेता न्ही हाचेर आनी नियाळ कोत्ता सदां काल एक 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 हें घेवन न्ही, एकूच प्रिचींग घेवन ताचेर आमी नियाळ कोत्ता, मागीर फुडें वचपाचें. आतां कितलें पळय आमकां देवान भासयल्या ताच्यो ह्यो जिवीत भासावण्यो, जिव्यो भासावण्यो, ह्यो जिवीत आमच्या जिवितान काम कोत्तात. जेन्ना आमी विस्वासान भावार्थान ताचेर जेजू क्रिस्ताचेर आमी पातयेवन रावता पळय तेन्ना, ताचेरूच आमी स्थिर रावता पळय तेन्ना, ताचेरूच आमी ती बुनयाद मारून जेन्ना आमी ताचेर उबे रावता, सगळें आमचें घर जेन्ना जाता तर आमी सुशेगाद. आतां हांगासर आमी आहा न्ही, आमकां वारो येता, पावस येता, कसली किमसां येतात, मुस्काटां येतात, येता आमकां हिंगा चापता, हिंगा आमी बसले थिंगा कित्याक हें सगळें सरावंडींग सारकें ताणें कितें केलां आहा, सरावंडींग ओडलेलें आहा न्ही. तेच भाशेन जेन्ना आमी विस्वासान, देवाच्या विस्वासान आसऱ्यान आमी आहा आनी ताचेर आमी स्थिर रावतले आनी आमी ताकाच आर्गां दितले, दीण वाचतले, कितलें कितें येवं, ताळणी कितलें येवं. म्हाका त्या दिसा जालें न्ही, इतलें नाका 2-3 वरां सारकीं ना जालीं, 3:30 7:30 पासून. मागीर कितें जालें, सैतान पावलो, एका बाबा हेचे कडेन आमचे कडेन झगडपाक ताकत ना, आमी गेलो, हांव येता बाबा म्हज्या घरा. कितें केलें, बाड बिस्तर कोरडो येयलो, आहा थिंगासर वचोन ते मसणान वचोन गेलो. आयज हांव काय बरें नितीवंत जिवीत जियेता. हांव जर ताका जर घेवन जर बसलो कुशीक, या रे बाबा म्हज्या शाण्या म्हज्या केल्लेलो, जाल्यार कितें जातलें आसलें. आयज हांव हिंगा बसतलो आसलो, देव म्हाका देवाचें उतर शेअर हांव थिंगा बसतलो आसलो, हिंगा दुखता थिंगा दुखता, हें कोत्ता तें जाता, पांय वोवता हें वोवता, जायना म्हाका, कितेंच ना. म्हाका जें बळ देवान दिलेलें आहा, कितल्या पटींनी म्हाका दिलेलें आहा, फकत हांव ताचेर स्थिर रावता, म्हज्या तोंडान सावन हांव फकत ताकाच हांव वाखाणटा, एकाच जिव्या देवाक. आनी म्हाका दुसरो ह्या संवसारान खंयचोच देव ना. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी ह्या फुडें आनी हाच्या उपरांत देखून हांव सदां काल जेजूकूच म्हजो सोमी आनी दोनी मानून घेतला. म्हाका कोणूय कितलो यो आनी सांगो की हो देव ना, हांव ताका प्रूव करूं शकता देवाच्या उतरान, जिवो देव कोण आनी खंयचो देव कसो पळय तो. प्रेज गॉड, हालेलुया. कित्याक म्हाका इतलो कॉन्फिडन्स आहा, कित्याक देवान म्हाका आपूण भासावणी दिलेली आहा आनी ताचे उद्देशी जे गूढ जे भितर लिपलेले आसले ते म्हाका पळयत उद्देशी उगड्या पळय जावन सगळी ताची जाणवाय, ताची सगळी जें कितें नितीवंतपण, सगळें जें बरेंपण आहा तें म्हज्या भितर भरलेलें आहा. आनी जेजून म्हाका घातलां आपले भितर सगळें ओतून दिलां आनी ताचे उद्देशी आयज हांव हें जिवीत जियेता. सो आतां आमकां खंय कितें करपाचें, जिवीत कसलें जिवीत जिवपाचें, कित्याक लागून, कित्याक खूब जाणां पयलीं हिंगासर येवन न्ही आमचे कडेन येता, देवाचें उतर आयकता, थोडे सांगता ना बरें उतर आहा, आयकता हें कोत्ता, आनी खंय वेता कांय खबर ना. परतून मागीर हांव निघता, बरेंपण मेवलें. जेन्ना आतां टायरांतली ट्युबांतली ती हवा गेली न्ही, पंक्चर जालो की मागीर परतून देवाचो उगडास येता. तशें करूंक जायना आमकां. आतां आमकां जाता तशें करपाक, कित्याक आमकां खबर आसा न्ही देवान कितलें, जेजू क्रिस्तान, देव म्हणजे आमचो स्वर्गीचो बाप जेजू क्रिस्त, कितले कश्ट ताणें करून कसलें ताणें न्ही, ताका पातोक नासलेले तरी आसतना तो पातकी आमचे पासत जालो. आनी आयज काल श्रापय जालो, आमचे श्राप आसलेले सगळे श्राप ताणें घेवन आमकां ताणें नितीवंतपणाचें जिवीत दिलेलें आहा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी आयज काल कितले संवसारान अशें हें कोत्तात, तुमच्या घरा हे श्राप आसा, तांचो श्राप आसा, हें श्राप आसा. तुमकां आतां जाणवाय आसतली आनी तुमी आतां जाणवाय तुमकां खबर आहा देवाच्या उतराची, कित्याक जेजू क्रिस्त आमचे पासत कितें जालो, त्या खुर्सार श्राप जालो, दुयेंस पिडा जालो, ताणें आमचे पातोक आसलें तें खुर्सार खिडोवन आमकां ताणें नितीवंतपण केलें, आमकां लांबाक दिलां. आनी खंयच्या देवान दिवंक ना आमकां ह्या संवसारांत. आनी आहा कोण सांगता खंयसर आमकां की बाबा हांव देव मरोन तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जालो, हांवें तर आयकोंक ना संवसारांत. फकत जेजू क्रिस्त तो तिसऱ्या दिसा पुरोन जिवन जालो आनी म्हाका नितीवंत ताणें ताचे उद्देशी आयज हांव जिवीत जियेता नितीवंतपणाचें, ताचे कश्टा उद्देशी, ताचें तें बलिदान, ताचें तें फळ,
ते आमच्या भितर ताणें घातलेले आसा त्या उद्देशी. हांव हुस्कोत न्ही. काय म्हणटा कितले कडेन वेता, थोडी आमची कोणागेर वसत जाणटे म्हणटा ना हांव एकदम हुस्कोत, आमी गरीब, आमी आमचें हें आसा तें आसा तें आसा. ते कितें आसा ओल्ड थोडी सजमयना ते आपले ते टाव टाव करीत आसतात, आयकनात. 10 पावटी ताका सांग, 4 पावटी सांग, ते तांचे विचार. पूण आमी तांकां मागोवंक जाय, मागणें जावंक जाय सदां पासून, सगल्या पासून. देवाच्या आड कोण आतां जेजूच्या आड पासून आतां कितले कोत्ता थिंगा खंय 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 आमी आयकता न्ही, कोणाक हेका मात्ता तेका मात्ता तेका मात्ता. सो आमकां आमी जेन्ना आयकता तेन्ना आमी मागणें कोत्ता. हांव जाल्यार ताका सदां काल बक्षिता आनी तांकां मागणें कोत्ता आनी तांचे भितर जो मेवत्म आहा ताका हांव हुकूम घालता. आनी तोय जो कोण मात्ता कितें कोत्ता जावं कोण देवाच्या आड तोय ताका जाणवायन जेजू क्रिस्तान ताका बोल्ला आनी तो देवाचें उतर परगटून तो कसो आसलो तो दुसऱ्यांक गोवायकी जाता. आनी ताचे उद्देशी कितले लोक संवसारान हजारांनी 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 लोक ताचे जिवितान परिवर्तन जावन येता, बरेपण घडोवन येता, ताका जाणटा आनी सत्या उद्देशी तांकां सगल्यांक सुटका फावो जाता. हें आमचें मागणें आसूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. फुडें जाली सिस्टर, लास्ट कितें? खंय खंय वच आनी परतून ये, आतां आनी सदांकाल तो तुका राखता. आतां आनी सदां काल, काल आयज फाल्यां परवां न्ही, सदां काल सासणाच्या सासणाक जे कालांत पयलें आहलें आतां आनी फुडें येतेल्याक तो केदीस हें ताचें उतर हें सत केदीस बदलचें ना. आमी जर संवसारान सान देखून गेलीं जाल्यार आमचें जें भुरगीं आहा पळय आमी तांकां देवाच्या उतरान वाडोवपाची चड गरज. प्रेज द लॉर्ड. समज आमी आमच्या घरान आमच्या फॅमिलीन जर आमी आमच्या फॅमिलीन जर देवाचो मोग देवाचें उतर जर आमी घेवन भोंवना, चलोना, मागणें करिना, तांकां तें ओके. आमी आतां देवाच्या उतरान येता, आमची कोण भुरगीं आसा खंय आहा दुसरे कडेन आसा देखून जाल्यार आमी तांचे पासून मागोवंक जाय. आमी कितले पासून म्हज्या काजनाची जे धाकटें आतां बाय जालेलें आहा ताका कितले फावटी ती म्हणटात हें जाता अशें जाता तशें जाता तशें. हांव येता तांकां सांगता कांय ना, तें एकदम बरें आहा, ते बलिश्ट स्ट्रॉंग हेल्दी हांव म्हणीत आसता. आनी दुसरे दिसा वच जाल्यार ताका कितें तें दुखता कितें जाता ओके. कित्याक एक आमी विश्वासान हें करीत न्ही तांकां करपाचें. कित्याक ते अनबिलिव्हर तांकां ना, पूण कांय दिसांनी आमी ताच्या पासून मागपाचें आनी ते सदांकाल ह्या फुडें आनीक फुडें येवपाचें आहा दीस की ती सगळीं जी कोण दुसरे हातून आहा पळय सगळीं जेजू क्रिस्ताक आपणायतलीं आनी जेजू क्रिस्ताचेच पाटलावदार जावन ती दुसऱ्याकूय गोवायकी जातली की आमी खंय आहलीं, आमच्या जिवितान आमी खंय जियेतालीं. सगळीं म्हजें तुका हांव कितलें हें करून आतां हांव भियेना कसल्या जाका कितेंय येवं, कितें कसली ताळण्यो कितें येवं म्हाका भिरांत ना. कित्याक जेजून म्हाका पवित्र आत्म्या उद्देशी म्हाका कसलो आत्मो मेवलेलो आहा बलिश्ट न्ही, मोगाचो स्ट्रॉंग हेल्थ आनी सगलो हाचो कसलोच कांयच वायट ना न्ही दिला आमकां. वय ना. प्रेज द लॉर्ड. सगलीं कांयच उलयनात कित्याक हां सगलीं सिरियस म्हाका दिसता पवित्र आत्म्या उद्देशी बरी सजमोण तांकां मेवता. सो बरी आयकतात. व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. आर्गां जेजूक आं वय ना. प्रेज गॉड. सो आतां सदां काल आमी जर आतां ह्या उतरान आमची उतरां बोलून आमी देवाच्या उतराच्या प्रमाणे चलत जाल्यार आमच्या जिवितान आमी अस्कोताय जियेतलीं ना न्ही, कांयच ना. आमकां अस्कोताय जियोवपाची आनी मेवत्मो भिरांतीचो आत्मो दिवंकूच ना. आमकां सदां काल ताणें आपलो बरो बलिश्ट एकदम सारको जाणवायेचो आनी सगलो बरो स्ट्रॉंग ताणें आत्म्यान आमकां बोल्लेली आसा आपल्या. आनी सदां काल ताणें आपलो सदां काल तो सांगता सदां काल हे देखून हातून सांगता तो आपूण केदीच तुमकां सोडचो ना. तुमी खंय वचोन यात, खंय वचोन यात म्हणजे तुमी कितले रातचे वसात जावं कितले दिसाचे वसात पूण आर्गां दिवन दीण वासून वसात आनी ताचे उद्देशी जें आपूण तुमकां भासयलां तें सदां काल तुमच्या जिवितान तें घडोवन येतलें. केदीच तुमकां वायट लागचें ना, दुयेंस पिडा लागची ना, कसलेंच कांय दुयेंस येवचें ना, तुमचेर कसलें कोश्ट येवचें ना, जावं तुमचेर कोण वायट सुद्दां तुमच्या आयलो देखून जाल्यार आपूण तुका कसली धाल घातलेली आहा गोड सारकी धाल ताचेर तुका बसोन तें बाण ताचेर पयस वचोन केदीच तुजे कडेन येवचें ना. जेन्ना तूं ताचेर विस्वास दवरताय स्थिर रावताय आनी तूं ताका आर्गां दिताय कितलेंय ताळणी येवं जशें म्हाका आयलें त्या दिसा हांव कितें केलें गिफ्ट जिबेचे देणे वापरत रावलो आर्गां तुका जेजू तुवें म्हाका बरो केलेलो आहा ऑलरेडी केल्लोय हांव हाचेर स्थिर रावना हांव हें मानिना. कांय खिणांनी हें कितें जालें 2-3 वरां भितर तो आपली गॅस सोडून पावलो थिंगासान
सैतान पावलो हो ना, प्रेज गॉड, वय हो ना. केन्ना जेन्ना कितें केलें, हांवें तें दाल घेतली फुडें आनी रावलो हांव सोल्जर को, हांव म्हणीत रावलो, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. ती दाल आसली म्हजी, ताचे येता येता आपडटा, तोकली मारीत आहा तो, येवन येवन ताचे तोकली मारता. म्हाका हिंगा मातसो त्रास जाता, पूण हांव म्हजो स्थिर, म्हजें सगळें ध्यान मन कोणाचेर आहा? जेजूचेर, जेजूच्या उतराचेर. म्हजे वाकाडणी हेच आहा म्हज्या तोंडानसान. आनी तो येता आनी ठो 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 पोत्तून मातशें बरें दिसता, पोत्तून येता आनी मारता. हांव दाल घेता, पोत्तें हें करता. हांवें ताचेर हें करूंक ना, दालीन मारून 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 निमणो आपली तकली फोडली, मेलो, गेलो. प्रेज गॉड, हालेलुया. अशें आमचें जिवीत जावंक जाय. जशें आमी नितीवंतपणाचें जिवीत, हें जिवीत आमचें नितीवंतपणाचें जिवीत, जें ताणें देवान भासयल्लें आहा, ताचेर भासावण्या उद्देशी आमी चलत आमच्या जिवितान आमकां कांयच वायट कसलेंच येवपाचें ना. 100%. कित्याक ताणें आपल्या उतरान आनी ताणें आमकां भासावणी दिलेली आहा, बरोवन दवरलेलें आहा, जिवें उतर बरोवन जिवें उतर दिलेलें आहा, पवित्र उतर दिलेलें आहा. जेन्ना आमी तोंडानसान आमी उलयता, तें सगलें जिवें उतर जिवीत आमच्या जिवितान काम करता. ताचो उजवाड, ताचो मोग, ताचे बरी भलायकी, सावध, सगलें ताचें जें आमच्या जिवितांत काम करता. आमी जो तोंड बंद करून रावत आनी म्हाका दुखता रे बाबा हिंगा, दुखता रे बाबा हिंगा, दुखता रे बाबा हिंगा, आमी कितें करता? कोणाक वयर काडटा? वय ना, कोणाक करता आमी? आर्गां कोणाक दिता? सैतानाक. हिंगा दुखता रे, हिंगा दुखता रे. हांवें दाल गेली आनी म्हणीत रावलो, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, बाय युअर वुंड्स एंड स्ट्राइप्स आय एम कंप्लीटली हील्ड. थँक्यू जिजस दॅट यू हॅव ऑलरेडी सेट मी कंप्लीटली फ्री. हें म्हजें जावन आसलें. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. तुवें म्हाका सारको सगळ्या ह्या वायटांसान, दुयेंसांसान, पिडेंसान म्हाका तुवें सगळी सुटका दिलेली आहा. आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू, आर्गां तुका जेजू. हांव म्हणीत रावलो, म्हणीत रावलो, म्हणीत रावलो. बरी मातशें अर्देवर पत्तून बरें दिसलें, हें करून पोत्तून स्टार्ट जाता. हांव ती दाल घेतली आनी झगडत रावलो, तूं कितलेंय कर, म्हजे कडेन आहा दाल म्हजी तो आहा ती हांव घेवन फुडें उबो रावतलो आनी म्हणीत रावतलो. तूं तकली मार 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 आनी वच. तुका जाय जो तुका दूख जाय जाल्यार वच. म्हाका दूख नाई, जेजू क्रिस्तान घेतलेली आहा दुखी. हें म्हज्या भावार्थाचें उतरां. त्या उद्देशी म्हाका टायम लागता, 1-2 वरां अशें करून 1-1.5-2 वरां भितर ठसाय सगळें नाश जावन कितें जालें? जें म्हजें आसलें, सैतानान कितले पटींनी तें नाश केलेलें, ताचे कितले पटींनी आयज हांव सुपरनॅचरल जिवीत जियेता. कित्याक तो आतां म्हाका हात लावंक शकना. म्हाका कितलें जॉन्डी हें जालें, म्हाका डेंगू जालो, तें जालें, हें जालें, तें जालें, कितल्यो गोंयक्यो एक्सिडंट जाता जाता सगलें म्हाका म्हज्या आज व्हडव्यांनी म्हाका साल्वार करून दवरलो. आयज हिंगासर येवपाक, कित्याक देवाची येवजण ही आसली आनी देवाक नाका. कित्याक जेन्ना आमचे भितर जो पवित्र आत्मो आसा, आमचे भितर जो ताचें नितीवंतपण जिवीत दिलेलें आहा, देव केदीच आमकां नाश करिना, केदीच आमचो नाश करिना. सदांकाल तो आमकां भासयल्लें आहा ताणें. कितलेंय कितें येवं, तूं खंय वच, कितेंय ये, आपणाक आर्गां दीत राव आनी हांव तुजें मागणें आयकतां. आनी सदांकाल जे हांवें तुका आज बोडवे दिलेले आहात ते सदांकाल तुजेर सगलें तांचें म्हजें सुरक्षा कवच घातलेलें आहा, दाल घालेली आहा. त्या दाले खाला तूं सदांकाल तूं सुखी रावतलोय, सुरक्षीत रावतलोय. तूं प्रोटेक्ट कर, हांवें तुका प्रोटेक्ट करून दवरलेलो आहा. सदांकाल सांबाळून दवरता आनी सदांकाल सांबाळतलो. हें ताचें भासयल्लें आहा. हे भासावण्या उद्देशी आमी जेन्ना चलता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमी अस्कोताय ना. आमचे भितर अस्कोताय ना, सिकनस ना, दुयेंस ना, पिडा ना, रोग ना, राग ना, कांय ना. मोग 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 मोग, उजवाड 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 उजवाड, देवाचो उजवाड. ताणें सगलें भासोवन आमकां पळय, एकूच न्ही, आतां कितलें सगलें आमकां ताणें भासोवन आपल्या भासवण्यांनी भासयल्लें आहा. 1-2 न्ही, हजारांनी भासवणी आहात आमकां. फकत आमकां आमचें तोंड उकडपाचें, तें घेवपाचें, जेवपाचें, पोटाक आमी भूक लागल्या ती आमी भागोवपाची. कशें भागयतले? आर्गां दिवन, दिन वासून आर्गां दिवपाची सदांकाल. तेन्ना पोट भरतलें. आमकां आमचें जेवणूच जाय म्हणून आमकां पोट भरतलें म्हण ना. हें आमकां चड गरजेचें पयलें. देवान आमकां सगलें जेवण खावण आमकां सगलें दिलेलें आहा. आमी जेता खाता सुसायगाद आमी घरा कडेन बसता न्ही, आमकां टायम आसता पळय तेन्नाच आमी मागणें करपाक येता. मागीर मातशें कितें सिकनस जालें, मागीर कितें कसलें प्रॉब्लम आयले, कसले इश्यूज आयले, तेन्ना मागीर कितें करता आमी? मागणें करपाक बसता. आनी मागीर म्हणटा 2 पावट केले, 5 पावट केले, 10 पावट केले. अरे कितले पावटी काल सान 3 दीस जाले, मागणें देव आयकत ना. कसो आयकतलो? तुका जाय तेन्ना तुका देव आयकतलो?
देव आयकता ना न्ही. आमचो देव एकदम मोगाळ देव. आमचो देव बक्षवण्याचो देव, सगळे आमच्या काकुतीचो देव, सगळे आमकां दिलेले आहा ताणें. देवाक दूख दिसता न्ही, आमी ताचे कडच्यान पयस वता आनी म्हणटा आमच्या जिवितान मागीर कांय जायना. देव पयस वता. आमकां गरज आसता तेन्ना आमी देवा कडेन धांवन येता. आमच्या तोंडान सदां काल देवाचें उतर आमी आयकच ना, उलयच ना. आमी देवाचें उतर आमी केन्ना उलयता? आमकां प्रॉब्लम इश्यूज येता तेन्ना, दुयेंस पिडा येता तेन्ना, आमच्या घरान कितें जालें, कोण सीक पडलो, कोण हें जालें जाल्यार तेन्नाच मागीर आमी हें कोत्ता. आनी इतलो तेंप आमी सुसेगाद आरामसे टेन्शन फ्री. देवान आमकां टेन्शन फ्री दिलेलें जिवीत आसा. पूण आमकां तें टेन्शन फ्री जिवीत आमचें जिवीत हें ना, ताचें जेजू क्रिस्ताचें तें. ताणें खुर्सार खिडोन इतलें आमकां हें फुकटचें देण्यान भरलेलें आसा, नितीवंत केल्लीं आसा. तें नितीवंतपणान आनी ताच्या उद्देशी, ताच्या कोश्टा उद्देशी आमी दिसांसान एक 50 पावटी तरी ताका आर्गां दीत रावपाचें. म्हज्या तोंडानसान हांव कोत्तां. म्हाका खबर ना, हांव मेजी ना. म्हाका दिसता मोर देन दॅट. सदां काल उठ्ठा बसता चलता हें कोत्ताना हांव भितरसान काळजानसान म्हणीत आसता म्हज्या हातूनसान तोंडानसान. तशें आमच्या मनान, आमचें मन स्थिर ताचेर आसूंक जाय. आमी जेजू क्रिस्ताक पळोवंक ना, पूण खुर्सार ताका आमकां एक पिक्चर काडपाचें, चित्र काडपाचें थिंगासर आनी ताका पळोवपाचो. ताका आतां आमी कितले फावटी पळयता न्ही, खंय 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 चित्रां, तें आमी इमॅजिन करपाचें. सायबीण मागीर पळयता न्ही कशी कितें आहा पळय ती खुर्सार, ताका कित्याक तें करून दवरलां सगलें तें ताच्या उगडासाक लागून. सदां काल आमी ताचो उगडास करूंक जाय. रात दीस आमी ताचो उगडास करूंक जाय. कशें कोत्तेले हांव, दिनवासून वाखाणून ताका ताची मोहिमा गावन. आमकां जाय तेन्ना आमी येता न्ही, आमकां जाय तेन्ना आमी कोत्ता. आमकां जाय पळय तेन्ना, म्हाका जाय तेन्ना हांव कोत्तलो. आतां हांव बरो आहा, आतां जेवता खाता सुसेगाद वचोन न्हिदलो जालें. दुसऱ्या दिसा जर कितें प्रॉब्लम जायलो जाल्यार आमी आरे व्हडल्यान आगो तुका जेजू हालेलुया हालेलुया, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, हा रबा रबा बरा गारे के शिगल्या मागणें करीत आसता. मातशें स्थिर जालें मागीर पोत्तून बंद. मागीर तोंडानसान 8 दीस 15 दीस ना. तशें चल्लां आयज काल. कितले आमी पळयता खूब कडेन आमी म्हणिना, कित्याक आमी देवाच्या उतरान कंटिन्यू रावपाची गरज आमकां, चड गरज आमकां देवाची आयज काल संवसारान. नाजाल्यार आमी पयस पडल्या चिकलान थिंगा पडटल्या आनी थिंगा मागीर मरण आमकां कितें हें तें नाका जालेलें आमी स्वता आमी ओडून घेता. सो आमकां मोग चड गरजेचो, देवाचें उतर चड गरजेचें. देवाच्या उतरान फुडें ताका सरपाक, भितर सरपाक आमी कशें सोदतले? देवाचें उतर आर्गां दीत रावपाचें आनी कंटिन्यू करपाचें. नाजाल्यार मागीर ना, आमकां कितें ताळणी येता, हें येता, तें येता, सगलें मागीर तें सगलें आमचें व्हडले व्हडले दोंगर जातात. मागीर जेजून आमचो दोंगर उबारून भायर उडयला व्हरोन तेणें. ताका जाय नासतना तो खुरीस म्हणजे कितें, आमच्या वज्याचो भार, दुखाचो भार, कोश्टाचो भार, वायटाचो भार, दुयेंस पिडाचो, कसल्या कोर्ट केसीचो जावं कोणाचो आमच्या श्रापाचो, सगलें ताणें जायना तसल्यान तो खुरीस आपणा खानार घेवन नजो जावन ताणें सांगलें आमकां सांगलां तेणें न्ही, तुमी कसलीच कांयच खोती हुस्के कडे काडपाची गरज ना. तुमचे खोती हुस्के, तुमचे दुयेंस पिडा सगलें हांवें म्हजेर घेतलां. फकत तुमी फकत आर्गां दियात, दिणवासात. 2 उतरां म्हणटा तो, फकत आर्गां दियात, दिणवासून आपली वाखाणी करीत रावात. खंयच्याय टायमार कितेंय तुमचें येवं, म्हाका पयलो उबारात ताचे वयर आनी मागीर तुमच्या जिवितान पळयात. जे तुमच्या जिवितान ज्यो व्हड मिलाग्री ज्यो तुमच्या भितर आसा, तुमचे कडेन आसा, तुमचे सगलें तो आमचे उजव्याक उबो रावन आमकां सदां काल ताणें आपलें सगलें घातलेलें. म्हाकाच न्ही, जोण एकल्याचे फॅमिलीक, आख्खे ताचे फॅमिलीक घालून तो सदां काल ताचे आसऱ्या खाला सदां काल सांबाळटा. कितें सोडिना, कसलेंच वायट येवंक जायच शकना. जेन्ना आमी ताचे भायस सान, ताच्या आसऱ्यांसान भायस सोदता, ताच्या धालीनसान भायस सोदता आनी सैतानाक आमच्या जिवितान आमी थारो दिता आनी ते जेन्ना आमी पिरगोता, दुसऱ्यां कडेन झगड्यो करूंक येता, आनी कितें वायट उलोवं हें तें करूंक येता, त्या उद्देशी आमी सैतानाक आमचो राजा करून दवरता आनी देवा कडच्यान आमी पयस जाता. आनी मागीर आमी सदां काल पिरगोता, हें जायना, तें जायना, म्हजो घोव असो कोत्ता, म्हजे बायल अशी कोत्ता, म्हजें तें अशें जालें, तशें जालें. अरे आमच्या जिवितान पयलो उजवाड तरी दिवन न्ही, उजवाड तरी करात. कावोकानूच जियेतात आनी एकामेकाक आपडटात, पडटात, म्हणटात. एक म्हणटा कोणें मारलें, हें केलें. खंय आमचे दोळे बंद जाल्ले आसात कावोकान. कावोक आसलो उपरांत दिसता आमकां कितें फुडें कोण आहा तो, आमी वचोन खंय आपटून पडटले न्ही. तेच भाशेन आमचें जिवीत जालेलें आहा.
हे आमकां देव भासयता न्ही. त्या काळोखान जिये नाकात. सदांकाल तुमकां आमी सदांकाल हांवें तुमकां उबारून वयर दवरलेलो आहा. ताचे उद्देश तुमी दीण वाचून वाखाणून सदांकाल तुमी वाखाणणी करात आनी एकामेकाच्या मोगान जियात. आमी मोग करपाक एकदम हुशार न्ही. वय ना कोणें म्हाका गिफ्ट दिलें जावं कितें दिलें जाल्यार आमी थँक्यू एक पावट न्ही कितले पावटी म्हणटा ताका थँक्यू थँक्यू. तो वचोसो थिंगासर न्ही. वय ना. आनी जेजूक जेन्ना आमी जेजूक इतले कश्ट करून ताका कश्ट केला आमी कितले फावटी आर्गां दिता. जेजू तुज्या कश्टा उद्देशी तुवें जें कितें सगळें वायट सोसून तुवें नाका नाका जाल्लेलें सोसून तुवें म्हाका हें नितीवनपणाचें जिवीत दिलां. ताका लागून तुका सदांकाल केदीच विसरचें ना, केदीच तुका पाट करचें ना, पूण सदांकाल तुका हांव दिणवासतली वाखाणटली. कितेंय आसूं ही म्हजे भावार्थाची उतरां कावजान सान पयत आत्म्याच्या उतरांची आमी उलयत सगळें जिवितान जें आमचें आहा तें आमी ऑटोमॅटीक घेतले. नाजाल्यार सदांकाल एकामेका कडेन झगडी हाका उलय ताका उलय ताचें कितें कर हेचें कितें केलें मागीर सदांकाल तेंच चलतालें थिंगासान. आमच्या जिवितान आमचें तेंच चलता. आयज काल सगळीं आख्खे संवसारान तें चलता. तेंच घेवन भोंवतात आयज काल. तेंच रणगाणें. देवाचें उतर नाका कोणाक. सांगलें ताका यो रे बाबा हें करून देवाचें उतर आयकोंक या हें करूंक मातशें हें करया तूं कशें ना. आमी आहा रे आयकता आमी सगळें आहा. आनी मागीर पडली की मागीर रडटा. मागीर कितें जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीजस थँक्यू जीजस. Psalms 144 वर्स नंबर 1 ब्रदर. फुडें पळोवया देवान आमचें कितें केलां पळय तें. देवान आमकां कितें कितें दिलेलें आहा. सगळीं बसवणें आहा न्ही. प्रेज गॉड. हालेलुया. एक जालो टायम हे कंटिन्यू. ओके ओके ओके. जेवणाक या बंद करया की कंटिन्यू करया मातसो वगत. नाजाल्यार हें करता म्हाका कांय ना कित्याक तुमचें हें करून कितें जाल्यार. Psalms 144 वर्स नंबर 1 and 2 हे दोनूच वर्स घेवया आनी मागीर हें करया ब्रेकअप करया. मागीर फाल्यां आनी दीस आहा 2-3 दीस मागीर कंटिन्यू करया सगळें दुसरे दिसा. 144 144 1 and 2 या. सिस्टर मातशें कोंकणीन वाच. कोंकणीन वाचल्यार मातशें एकदम सोबीत आयकूंक येता बरें. सर्वेस्पर म्हजें खडप. सर्वेस्वर म्हजें खडप. हांव ताका वाखाणटां. हांव ताका वाखाणटां. तो म्हजे हात. तो म्हजे हात झुजाक तयार करता. झुजाक तयार करता. म्हजीं बोटां. म्हजीं बोटां लढायेक आयतीं करता. लढायेक आयती कोत्ता. आनी सेकंड सिस्टर प्लीज. तो म्हजो मोग. तो म्हजो मोग. म्हजें खोट. म्हजें म्हजें खोट. म्हजें कोट. म्हजो किल्लो. म्हजो किल्लो. म्हजो तारोक. म्हजो तारो. दाल म्हजो. तार म्हजो. दाल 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 म्हजो. प्रेज गॉड. दाल म्हजी. शरण म्हजें. शेरोण म्हजें. राष्ट्रांक तो. राष्ट्रांक तो म्हजे आदीन करता. म्हजे आदीन कोत्ता. प्रेज द लॉर्ड. कितें कोत्ता. फर्स्ट वर्स मातशी वाच सिस्टर पोत्तूय. सोले पोतून वाचून. वय फर्स्ट वर्स नंबर 1 पयलो हांवें. सर्वेस्पर म्हजें खडप. सर्वेस्वर म्हजें खडप. हांवें कुडोर कितें सांगलेलें. आमी खडप घेवपाचें की सर्वेस्वर म्हज्या खडपाचेर वयर रावपाचो. देवाच्या उतराचेर आमी स्थिर रावपाचें. कितें आतां वादळ मारता हें मारता तें मारता सगळें जाता तरी कितें जालें. देवान कितें आपूण तुजें खडप. जेन्ना खडप आसता आनी खडपाचेर आमी कितें आसता दोरयेचेर खडपां आसता पळय. तुमी कलांगूट जावं आमचे हिंगासर दोना पावल पळयल्या कितली लायटान फोसान बसता ठाप ठाप करून 20 मिटर 50 मिटर देखून पयस रावशी जाल्यार आमकां आवाज येता. पूण ते खडपां मोडोन पडटा ना न्ही. तेच भाशेन देवान देव जावन आसा आमचें खडप. कितेंय ताणें जेन्ना आमी ताचेर स्थिर रावता ताचेर आमी स्थिर रावता आनी ताका आमी आर्गां दिता वाखाणटा आनी ताका म्हणटा तूंच म्हजो सोमी आनी सोमी सगळें जेजू तूं म्हजो किल्लो आसरो आनी तूंच म्हजो दोंगर तूंच म्हजें प्रोटेक्शन. तें घाल्लें आसा जेन्ना तें मारता ताचेर आमचे दुयेंस पिडा येवं शकता. हय जाल्यार आयज काल आमी तें दुयेंस पिडा सैतानान अशें केलें म्हाका दुखता हें तें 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 इतली जर हे भासावणी आमकां दिलेली आहा देवान
ह्या भासावणेचेर जर आमी सदां काल एक भासावणेचेर नियाळ करीत आनी ताचेर आमी वसत आनी तें उतर आमी आमच्या तोंडांसान सदां काल काळजांसान आमी म्हणीत पळयत आत्म्या उद्देशी आनी आमच्या तोंडांसान उलयल्लीं उतरां आमची देव आयकता. वय ना आमकां जिबेचे देण्याची चड गरज. जिबेचे देणे मात सदां काल पळयात तुमी जे हांवें तुमकां शेअर केलां न्ही म्हज्या जिवितान हांव सदां काल कंटिन्यू करता. हांव कितें आसूं त्या दिसा देखून हांवें तशेंच केलें. हांवें कंटिन्यू केलें. आर्गां तुका जेजू हालेलुया थारा बारा बाबा शिकितेरी थारा शिकरे कर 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 मागीर स्थिर पोत्तून कंटिन्यू केली पोत्तू स्थिर पोत्तून हें करून मागीर स्थिर सारकें दोंगरा दोंगर तो जेजून तो आपणाक सांगला आपूण तुजो. फुडें वा सिस्टर सेकेंड प्लीज. तो म्हजो मोग, तो म्हजो मोग, म्हजें खोट, म्हजें खोट, खोप्ट खोट KO KOTT मागीर पोत्तून कोट. कोट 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 बेड. बेड न्ही कोट म्हणल्यार बेड न्ही ब्रदर. हां अच्छा ओके प्रेज गॉड स्ट्रॉंग होल्ड. ओके हां इंग्लिशीन वाचया. होय. Blessed be the Lord, my strength, which teacheth my hands to war and my fingers to fight. म्हणजे आता वॉर आनी आमकां म्हजो हात वॉर म्हणजे हांवें वचोन कोणाकूय मारपाचो डाम डाम करून. कोण म्हज्या आड येता पळय कोण उलयता ताचेर एक मारपाचें उडोवपाचो म्हणजे हो दिला आनी बोटां ताका करपाचें कुंग टाव टू टाव कू. वय ना प्रेज द लॉर्ड. वय ना हें दिला हें सांगता हे ही भासावणी हीच भासयता ना. जे आमचे विरुद्ध आड येता सैतानाचें कितें येता पळय ताचेर आमी ताका मूठ आनी हें करपाक आमकां ताणें दिलेलें आसा. देवाचें उतर उलोवन ताचे उद्देशी ताचेर जैत व्हरपाक ताणें आमकां सांगलां सगलें न्ही ते वॉर आनी माय फिंगर्स टू फायट. हात कोर न्ही आमी कितें करता. जेजू क्रिस्तान जेन्ना बोटीन आसलो तेन्ना कितें केलें ताणें वादळ जातालें न्ही आनी सगलें जालें शांत हात केलो आनी शांत जा. त्याच बरी तेंच जे आमी शांत करपाचें हात करपाचें हें करपाचें म्हणजे कितें आमी ताका हुकूम घालपाचो. जे आमचेर येता आमचे आड येता आमचे विरुद्ध येता स्ट्रॉंग होल्ड येता कितें येता सगलें आमचे विनाशी काल तो सैतान आमचेर घालता ताका कितें करपाचें आमी आमकां दिलेलें आहा न्ही. वॉर आनी फिंगर सगलीं बोटां आनी वॉर म्हणजे कितें हँड्स बॉर आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. वयर हात वयर उबारून हात उबार आनी देवाक आर्गां दी आनी वाखाणणी कर. त्याच वेळार जशें जेजून ताका सांगलें हुकूम घालो त्याच वेळार तें मोड कितें जालें शांत जालें. त्याच भाशेन आमच्या जिवितान अशींच आड मेळा मोडां येतलीं व्हडलीं व्हडलीं मोडां आमच्या घरांत सान आमच्या सायडीक सान आमचे कोण आमचे सासूमाय सासूपाय सुसूपाय तुचुपाय सगलीं येतलीं. आमी सुसूपायक सासूपायक झगडो करूंक जाय की ताचेर हें करूंक जाय. वॉर दिलेलें आहा आमकां हात दिलेले आहा डूम एक फुटबॉल टम करून मारपाचो. आयज काल तें चलता. कोणें मारलो कोणें हें केलें तें केलें संवसारांत कित्याक ना आमकां दिला ताका कितें करपाक जें आमचें विनाशी आमच्या आड येता ताका हें करपाक न्ही की आमच्या फामिलीक आमच्या घोवाक आमच्या भावांक आमच्या भयणांक सासूमांक सुनेक जावं कोणाक नणनेक तांचेर करपाक न्ही. हें आमकां देवान दिलेलें आहा. आमच्या प्रोटेक्शनाक लागून ताणें आमकां सदां काल आपल्या आसऱ्यान सांबाळलेलो आहा आनी सांबाळता. ताचे उद्देशी तें येवपाक नाका लागून आयज काल आमी कोणाचेर पदवी जोडयता आमी कोणाचेर जैत वता मनशाचेर घोवाचेर बायलेचेर हें चल्लेलें आयज काल तेंच. बायलेन हें केलें टाट कोन्न टाट मागीर टाट टण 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 मागीर सगलें तें कितें व्हडलें व्हडलें डाण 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 करून सगलें वाचता मागीर तें आनी सगलें कंटिन्यू जाता. हां वय ना जाता. समज जर एकट्यान जर आतां देवाच्या उतरान आसा आतां ओके देवाच्या उतरान आसा तेन्ना ना जाल्यार मागीर कितें जाता हाचें बरेंपण सगलें मागीर सगलें टाव टिव टाव टिव टाव टिव टाव टिव चालू थिंगासर. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. सो देखून आमकां चड गरज हें आमचें भासावणें आहा ताचेर आमी नियाळ करपाक आनी ताका हुकूम घालपाक जें कितें आमच्या आड येता एकामेकाच्या मोगान चलपाक एकामेकाचो हात धरपाचो आनी एकामेकाक सदां काल मागणें करपाचें. घोव आसूं बायल आसूं काय फॅमिली आसूं कोणूय आसूं केन्नाय समज कोण आमचें ना देखून खंय भायर आसात. आतां आयज काल भुरगीं कोण 7 ते 6 सकाळीं हें करपाक तेच करपाक कोण रेडी ना. देवाचें उतराक हें करपाक ना. हें आमी येता मम्मी आमकां टायम मागीर मातसो टायम जातलो हांव फ्रेंडा वांगडा वेता खंय आहा तें आतां
मागीर कितें म्हणटा आमी आं ओके बाबा चल तूं ओके आं बाय आमी ना आमी येतली मागीर तुमी येतली चाई तुमचे कडेन आहा न्ही या जेया आनी मागीर तुमी न्ही आमी येता मागीर हें आमचें चलता न्ही नाजाल्यार आमी खंय आहा खंय कोणागेर वेता खंयसर कितें करपाक तें आमकां सगळें पयलें आमकां देवाक टायम दिवपाक ना मागीर म्हणटात झगड्यो झगड्यो झुजां हें जाता आमच्या जिवितांत तें जाता आमकां हें वयर आसा सिकनस येता तुमकां धाल दिलेली आहा मोगाच्या भाव भयणांनो तुमकां देवाची धाल आसा सगळें आसा तुमी तें तुमच्या तोंडान सान भावार्थान उलयात आनी पळयात जें म्हज्या जिवितांत घडलां म्हज्या जिवितांत सगळें म्हाका जे व्हड व्हड जे देवाच्यो मोहिमा म्हज्या जिवितांत व्हड व्हड मिलाग्री हांव पळयता आयज काल अनुभवता आनी येतल्या दिसांनी ताचे ऊन कितें कितें म्हज्या जिवितांत सगळें जातलें आनी आमी खंय वेता थिंगासोर आमी पळयता न्ही देवाचे मोहिमा आमच्या दोळ्यांनी पळयता थिंगासोर जाता देवाच्या उतरां उद्देशी आमच्याय जिवितांत जाता आनी दुसऱ्यांच्याय जिवितांत आमी वेता पळय थिंगासोर आमी अशें वचना की बाबा आमी गेल्ले टायमपासाक गेल्ले ना देव आमकां थिंगासोर व्हरता कित्याक थिंगासोरूय चडान चड सगळ्याक देवाची उतराची गरज आहा सो आयज काल तें चल्लां कित्याक थिंगासान आनी सत्या उद्देशी सगळ्यांक सुटका पाव जाता कोणाक दुयेंस पिडान सान आनी कसले सान कोणाचे इश्यूज कोणाचे कोर्ट केसीस कितें कितें खूब ते गोंयकी दितात येवन थिंगा सांगतात आमकां अशें जालें आनी वेतात आनी मागीर कितें करतात ती आपली सगळी फॅमिली घेवन येतात कितले लोक बिऱ्याची बिरेच येतात थिंगा कित्याक ती विस्वासान सारके भावार्थान एकट्याक मातशें पेकोवणी मेवली एकट्याक बरेंपण दिसलें न्ही ती येतात नेक्स्ट टायम येतात पळय तेन्ना कितलीं जाणां येतात तशें जावंक जाय आमी आमच्या जिवितानूय आमी तशीं जावंक जाय कोण ना कोण आसा खूब जाणां आसात थिंगा सांगो ताका वचोंक जाय रिच आवट करूंक जाय कितें सांगूंक जाय देवाच्या उतरां उद्देशी देवा तांकां सुटका कशी फावो जातली आमी जर सगळें जें आमचे भितर आहा तें आमी फुकट मेवलां तें आमचे भितर जर आमकां दवरीत जाल्यार दुसऱ्याच्या आमच्या जिवितांत आमी घेवन बसलां दुसऱ्याच्या जिवितांत कितें तरी फायदो जावंक जाय न्ही वय ना सो आमी वचोन दुसऱ्याच्या जिवितांत दुसऱ्याकूय जें आमकां फुकट मेवलां तें पयसो न्ही पूण देवाचें उतर आमी नाजाल्यार म्हणचे ब्रदर सांगता फुकट दियात हें दियात ना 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 तुमची खोशी कितें कोणाक तुमी हेल्प करतले कितें करतले तें तुमचें डिपेंड पूण हें आमकां देवाचें उतर हें आतां आमकां मेवलां पळय तें आमी कितलें कितें वेता फुकट थिंगासर वेता फुकट दियात देवान आमकां हें फुकट तुमी पयशे दितात हिंगा हाका देवाचें उतर शिकय रे ब्रदर म्हाका 500 रुपया तुका घे सिस्टर तुका 200 रुपया घे म्हाका दुसरें उतर शिकय अशें जाता केन्ना ना हें देवाचें उतर सगळें देवान आमकां भासावणी दिलेली आहा जेजू क्रिस्तान कोणा कडच्यान पयशे दिवंक ना कोणा कडच्यान पयशे घेवंक ना तेणें फुकट गेला आनी सगल्यो मिलाग्री व्हड व्हड मिलाग्री बरेपण कितें जिवितांत कोणाचें नास जालेले सगळे सैतानान तांकां पास केलेले सगल्यांक तांच्यांनी आयकूंक येनासले कोणाक उलोवंक येनासले कोणाक दिसनासले तांकां सगल्यांक ताणें पेकोवणी दिली आनी तीच आतां ती सदां काल तेंच आमकां ताणें दिलेलें आहा तें आतां आमी जर तो घेवन बसले आनी दुसऱ्यांक जर आमी वचना जाल्यार आमच्या जिवितांत कांयच फायदो ना हे आमच्या जिविताचो फायदो न्ही आमी आमचें स्वार्थ चिंतता आमी चिंतपाचें ना आमी दुसऱ्याक वचोंक जाय गरजूवंतांक कोणाक आहा खंय आसूं कोणाय कडेन वचोंक जाय आनी थिंगासर सांगूंक मेळोंक जाय आनी ताका देवाचें उतर हें करूंक जाय तेन्ना जे ताच्या जिवितांत त्यो मिलाग्री आनी ताचो आशिर्वाद तेन्नाच आमच्या जिवितांत आमी अनुभवतले देवाची मोहिमा आमच्या जिवितांत नाजाल्यार आमच्या जिवितानूय आमी फाटीं सुट्टेल्या हें आमचें जातालें पयलें कितें हें करून पूण आतां ना आतां आमी कितें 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 खूब आमच्या दोळ्यांनी आमी पळयता दुसऱ्याच्या जिवितांत पळयतात उद्देशी देवाच्या उतरा उद्देशी सत्या उद्देशी तांकां सुटका पावप जाता तांकां सुटका मेवता आनी व्हड व्हड मिलाग्री ज्यो केन्नाच आमी केन्ना हें करूंक नासल्यो ताचेवन आमी पळयता आर्गां जेजूक हालेलुया हालेलुया हें जावन आसा आमचें दुसऱ्या बद्दल कितें फुकट देणें ताचे उद्देशी आमकां आयज काल आमी हें नितीवंतपणाचें जिवीत जियेता जेजूचे उद्देशी आनी आमी दुसऱ्यांक दिता पळय ताचे उद्देशी तो आशिर्वाद आमकां जेजू कितल्याच पटींनी आमच्या रिटर्न परतून दिता आमच्या ओंटेन घालून हालोवन दोलोवन सगळें न्ही मॅथ्यू 6:33 म्हणटा जें कितें तुवें चिंतूंक ना पयलें सोद म्हजें राज आनी तेच्या उपरांत जें तुवें तुजें कितें ओंटवेन आहा सगळें मनीस हालोवन दोलोवन इतलें तुवें चिंतूंक नासलेलें ताचे कित्येक पटींनी तूं तुज्या जिवितांत तूं अनुभवतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थँक्यू जीजस सेकंड वाचली सिस्टर सेकंड मातशें एकूच लास्ट घे तो म्हजो मोग म्हजें खोट म्हजें थॉट फोर्ट्रस म्हजो किल्लो टावर म्हजो थारोक डिलिव्हर डाल म्हजो म्हजें शिल्ड शेरोण म्हजें
राष्ट्रांक तो म्हज्या आदीन करता म्हज्या हातीन कोत्ता आदीन करता आदीन कोत्ता. आतां आमी कितें करपाचें? सगलें दिलेलें आहा. तो म्हजो फोर्ट्रस, तो म्हजो देव, तो म्हजो सगलें म्हाका ताणें सगलें डिलिव्हर केल्लें आहा. तो म्हजो व्हडलो टावर. टावर म्हणजे कितें? एक सैन्य पयलें न्ही भितर, थिंगा भितर तातूंत भितर ते सैनीक रावताले न्ही पयले. दॅट इज द फोर्ट्रस ना ब्रदर? नॉट फोर्ट्रस, टावर. व्हडलो टावर, किल्लो घातलेलो आसता न्ही, किल्लो. सो त्या किल्ल्यान भितर कोण आसता? ते राजा आसताले न्ही पयलींचे. आनी तो सगळे आख्खो गोट तेणें बांदलेलो आसतालो तो फोर्ट्रसा हें करून. ते कितें बाण मारले, कितें ताचेर हें घातलें, कितें कितें एटम बॉम्बां मारले जाल्यार ते फुटोनासले. तसो ताणें आमकां सगल्यांक ताच्या आसऱ्या खाला सगलें तें घातलेलें आहा. शिल्ड, ती फेथ, सगळे भावा हाचे उद्देशी सगलें. आनी ताणें आमकां ताच्या आसऱ्यांत घाला. सदां काल तो सांबाळून दवरता. आनी सदां काल ह्या फुडें आनी हाचे उपरांत देखून केदींच तो आमकां सोडचो ना. आनी केदींच आपल्या पाकाट्या खाला सावन भायर काडचो ना. जशी कोमी आपल्या पाकाट्या खाला सगलें आपल्या पिलांक दवरता न्ही सांबाळून. कोण वायट येता, कोण येता घोण येता, जावं कोण आनीक कोण येतात, खावपाक येतात, मुंगसां येतात, हें करपाक. तरी आसतना ती कितें करता? तर आपली पाकां कोवता आनी सगलीं कितें करता? आपल्या त्या पिलांक ताच्या पाका खाला ताका सांबाळून दवरता न्ही. कितेंय येवं, कोंको करता, तो टोच मारता, कितें करता, खोटो मारता, हें करता, पूण आपल्या भुरग्यांक लागोंक दिना न्ही. तेच भाशेन जेजू क्रिस्तान आमकां आयज काल आपल्या आसऱ्या खाला सदां काल सांबाळून दवरलेली आसा. आतां आमचें काम, आमी ताका दीण वासूंक जाय, वाखाणूंक जाय. आनी सदां काल जें कितें आमी शिकता, जें कितें आमी घेतलेलें आहा तें दुसऱ्याकूय ही जाणवाय, दुसऱ्याकूय दिवपाची चड गरजेची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सजमलें? कितें कोणाक कितें विचारपाक जाय? कितें आहा? कितें कितें सजमोंक बना ओ कितें हें करपाचें? कोणाक कितें दूख बा कितें आहा? कोणाक कितें हें करपाक? कोण दुखता कितें ओ कितें? कोण पिडेस्त बा आहात? कितें ना न्ही? आहा? ना, सगलीं बरी बरें. प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक्यू जीजस. सो आयज आतां बंद करया, हें करया. सिस्टर कितें? ना? प्रेज गॉड. हालेलुया. हां, दोळे बंद करया आनी धाकटेशें एक आर्गाचें मागणें करया. थँक्यू जीजस. थँक्यू होली स्पिरीट. थँक्यू अवा फादर. सर्गीच्या बापा, तुका आमी दीण वाजता, आर्गां दिता, वाखाणटा. ह्या वेळा पासत, ह्या उतरा पासत तुजें तुवें आमकां सजमून दिलेली आसा. आनी कितें कितें तुवें जें गोड येते कांय दिसांनी तूं आमकां आनीक तुज्या उतराची वाड आनी सजमूण आनी जें कितें आमचे भितर जो मोग, तुजो मोग आसा तो सदां काल केदीस भायर सरचो ना, केदीच कमी जावचो ना, पूण सदां काल वाडोवन वयतलो. आनी दुसऱ्याकूय आमी वचोन मोग, तुजो उजवाड, तुजो मोग आमी दुसऱ्यांक दितले. आमचे फॅमिलीक, आमचे कोण गरजवंत सगलें आहा पळय तें जें आमी कितें आयज शिकलां हिंगासर, तुजे उद्देशी पळयतात, तुजे उद्देशी जेजू सगलें आमकां तुवें आयज शिकयल्लें आहा. आनी तुज्या उद्देशी आमकां तुवें भरून तुज्या उद्देशी वाड करून आमकां सगळे वाडीन तूं आमकां वाडयताय तुज्या उतरा उद्देशी आनी तुज्या मोगान आनी तुज्या सगळे सासणीक जिवितान आमी सगलें जें कितें बरेंपण आसा तातूंत तूं आमकां कितें वाडोवन केदीच आमकां तूं कांयच कमी करूंक दिनाय, पूण सदां काल उबारून तुज्या उजव्या हातान तुवें सांगलाय सदां काल आमकां तूं सांबाळटाय. तुजें हें व्हड जें कितें तुवें तुजें सॅक्रिफायस, तुजो तेग आमचे पासत केलाय तो कांयच न्ही, पूण आमी सदां काल आमचें तोंड उगडून आनी आमच्या काळजांतसान तुका आमी दीण वाजतल्या, वाखाणटल्या सदां काल आनी सगल्याचो मोग आनी तोच मोग आमी दुसऱ्यांकूय दितल्या. ही आमची वाखाणी, ही आमची तुका भासावणी, तुजी भासावण्या उद्देशी, तुज्या मोगा उद्देशी आमी चलतल्या. आनी केदीच आमच्या जिवितान आनी आमचे मदें केदीच कसलेंच वायट नासतलें आनी केदीच वायट येवचें ना. कित्याक तुवें सांगलाय तुज्या आसऱ्या खाला, तुजे दाली खाला आमी तूं सदां काल आमकां सांबाळताय. आनी ह्यो ज्यो आयज भासावण्यो तुवें आमकां दिलाय, हे तुजे इतले भासावण्यो दिशी आमकां सोजमण मेवल्या, ती आमकां सोजमण आमी घेवन सदां काल वेतल्या आनी सगल्या संवसाराक तुजो उजवाड जातल्या. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिणवास तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. हें मागणें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केलां. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज गॉड.